लोकांनो उडविताचे नावाड्या आम्ही लाना ओढानो तुतुरे वाजूया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाऊया आम्ही सर्वगायकानो हालेलुया गाऊया आम्ही सर्व लोकांनो उडविताची नावाड्या आम्ही लाना ओढानो तुतुरे वाजूया आम्ही संगीतकारानो मधुर गायन गाऊया आम्ही सर्वगायकानो हालेलुया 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 यो पेटोन अर्गादिया सज्जनगानो आतो बारो मारा सजाती जानो ओढा मोगा लागी सरा तुझ्या नट्यानो संतोष पावन वगला दिया सरमल गड्यानो आयो पेटोन अर्गादिया सज्जनगानो आतो बारो मारा सजाती जानो ओढा मोगा लागी सरा तुझ्या नट्यानो संतोष पावन वगला दिया सरमल गड्यानो हालेलुया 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 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा द्यावा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एकवट सदांच तुमचे सव्वे आस तुमचे सव्वे आस. जेजू ते मोगाच्या भावान आणि बहिणानो देव सदांच विश्वासी वय मो पण आम्ही कितले विश्वासी म्हणले आज आमकां विचारूंक जाय देवा मुखार आमी कितले विश्वासी आमी कितले प्रामाणीक आमी खरेंच नितीन जियेता गे म्हणल्यार आज आमकां विचारूंक आसा आनी कोण प्रामाणीकपणान जियेता नितीन जियेता देवाक मानवची जिणी जियेता तांकां देवाचो आदार सदांच आसा. देखून आमच्या अविश्वासपणा वरवीं अविधेयपणा वरवीं देवाचो आदार आमी होगडायला तर आमच्या पातकां वरवीं जी पातकां आमी आदारल्यान देवा विरोध आनी आमच्या समर्पणा विरोध परत तें पाताक म्हणल्यार वळखून घेवया. आमी विश्वासी रावूंक ना देवाक आमी विश्वासी रावूंक ना एकामेकाक आमच्या सेवेक समर्पणाक तर एकामेकाक बक्षण मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आदुमखा बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरों सोडून आनी जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आदुमखा बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या देवाक विनंती करत सर पदवीदा देव आमचे काकळत करून सर आमचे पातखां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. सोमिया काकळत सोमिया काकळत Krista kaklota, Krista kaklota, Somia kaklota, Somia kaklota. Mahima, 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 Mahima Deva Unsargi Ani Shanti Tajayishta Sonsari Sarvesvara Deva Sargi Charaya Sarvadeva
आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवापाचो आमी तुका वापरता सोफिया जेजू प्रेसा बापाच्या एकल्या स्पोता सोफिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढता आमचे काकृत तू बापाच्या बोजा बसला आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो प्रभू एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या मोगळा बापा तू सत्यवंत बळवंत आणि नीतिवंत देव तुझ्या सारख्याचे सरपायचे जावन तुवें आमकां रचलाय देखून तुका वळखून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता बरी आमी त्याच विश्वासपणान जिवंक आनी नीत पाळूंक आनी प्रामाणीकपणान बरें आदारूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे जाणवायचो पुस्तक अध्याय 2 वाक्य 1 12-26 पर्यंत आमचें जिवीत मोटवें आनी कश्टांनी भरलेलें मनशाच्या मरणाक वखद ना आमकां कळीत आसलेले प्रमाणे मरणाच्या लोकांतलो फाटीं आयिल्लो कोणूच ना प्रामाणीक मनशाक पास मांडुया कित्याक तो आमकां हरकत जाला आनी आमचे सालीक तो आड रावता धर्मशास्त्रा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर तो आमचेर आरोप लायता आनी आमकां मेळलेल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पातका खातीर तो आमकां गुन्यांवकार करता आपूण देवाक वळखता म्हूण तो बडाय करता आनी आपूण सर्वेस्पराचो पूत म्हूण सांगता तो आमच्या चिंतनाचो केन्नार जाला ताचेर एक दिश्ट घालूंक पर्यंत आमच्यान सोसूंक जायना कित्याक ताच्या जिविताची साल हेरा मनशाच्या साली सारकी न्हय आनी ताच्यो वाटो वेगळ्योच आसात आमी नीज म्हूण तो लेखता अशुद्ध वस्तू तावन आपूण पयस रावता म्हणल्या भाशेन आमच्या वाटांतावन तो पयस रावता प्रामाणीक मनशाचो शेवट बागी म्हूण तो सांगता आनी देव आपलो बापूय म्हूण बडाय करता ताचीं उतरां खरीं की म्हूण पळोवया ताका कितें घडटलें म्हूण सोदून काडया जर तर प्रामाणीक मनीस देवाचो पूत देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मानाच्या हातांतलो ताका निवारतलो अकमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करया अशें ताचें लीनपण आमकां कळीत जातलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी परकितल्या लजेच्या मरणाचे फर्मण ताका दिवया कित्याक आपणाक देव पावतलो म्हूण ताणेंच आमकां सांगलां ही ताची चिंतना पूण ती सगळीं वांकडी कित्याक तांच्या खोटेपणान ताका कुरडे केल्यान देवाचे गूट तांकां समजनान बागेवनपणाक इनाम मेळटलें म्हूण तांकां बरवसो ना निश्कळंक आत्म्याक इनाम आसा म्हूण ताका पातयणी ना कित्याक देवान मनशाक आमार जिवीत खातीर रचलो आपणाच सायबाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो पूण देवसराच्या मोस्त्रान मरण संवसाराक रिगलें आनी ताचे आदीन आसलेल्या सक्तांक ताचो अनुभव मेळटा
देवाचें उतर हें. देवाचे उडोपकार. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस बोरा जय जय जय. तुझो सर्वाज्ञा भक्ती नियंता. तुझे नियमा पूर्वे न पाळटा. तुझे उपदेश अवते पाळटा. सौम्याचो सोमो करता. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सोमिया. जो हांव शुभ वर्तमान अवस्वर 7 वळी 1 आनी 2 आनी उपरांत 10 आनी उपरांत 25 तावन 30 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 7 वर्सेस 1 and 2, वर्स 10 आनी उपरांत वर्सेस 25 to 30. हाचे उपरांत जेजू गलिलेयांत भोंवूंक लागलो. जुदेव ताका जीवशी मारूंक सोदताले देखून जुदेयांत हेने तेने भोंवूंक ताका मोन नातलें. जुदेवांनी सलोवची तांबाची परब लागीं पावलेली. पूण ताचे भाव परबेक गेल्या उपरांत तोय गेलो. उक्ती न्हय बगार गुप्ती. जेरुजलेमांतल्या थोड्यांनी हें आयकून म्हळें ते जीविशी मारूंक प्रयत्न करन आसात आकास न्हय वे. तरी हांगा तो बहिरंग उलयता आनी हें कोणीय ताचे विरोध शब्द काडिनात. वस्तू क्रिस्त म्हणून आमच्या फुडाऱ्यांक कळीत जालां काय. तरी हो कुणसो म्हणून आमी जाणा. पूण क्रिस्त येतलो तेन्ना तो कुणसो म्हणून कोणायकी कळीत आसचें ना. देखून त्या वेळार ते शिकोवन आसतना जेजून व्हडल्यान म्हळें हांव कोण आनी खंय तावन आयलां म्हूण तुमी जाणात. म्हजेच तकी हांव येवंक ना. म्हाका धाडला तो सत्यवंत. तुमी ताका वळखनात पूण हांव ताका वळखता. कारण ताचे तावन हांव आयलां. ताणेंच म्हाका धाडला. तितल्या ते ताका धरूंक सोदतले पूण कोणेंच ताचेर हात घालोना. कित्याक ताचो वेळ ते दोळी येवंक नातलो. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. म्हजेच तकी हांव येवंक ना. म्हाका धाडला आनी तो सत्यवंत. त्याच सत्यवंत बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसलेल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, संवसारांत जियेल्ल्या मनशां पैकी पयलें सर्गाक गेल्लो कोण? जेजू सर्गांत आयिल्लो तो सर्गाक गेला मनशां पैकी. पयलें सर्गाक गेल्लो कोण? तुमकां कळीत ना न्ही? सोर पयलें सर्गाक गेल्लो. लुकाच्या वांजेलांत वचो 23:40-40 ऐका. लूक चॅप्टर 23 वर्सेस 40 to 43. तवळ दुसरो जाप दिवन ताका बेश्टोवंक लागलो. दुसरो सोर ताका पयलेच्या स्वराक बेस्टोन म्हणालो. तुकाय तीच शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भिये नाय वे? देवाक कांय भिये ना वे? आमकां जाल्यार नीती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्याक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां. आमकां जाल्यार नीती प्रकार आमच्या करण्याक पातकाक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां. पूण ताणें कसलीच सूख आदारली ना. ताणें जेजून कसलीच सूख आदारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलो. आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलो.
आजच तक्षण ना त्या स्वरानं रितीर केली ना त्या स्वराक कावन्सिलींग मेळ्ळें ना तो स्वर कुमसार जावंक गेलो पूण तो कित्याक सर्गाक गेलो तो कित्याक सर्गाक गेलो तो स्वर आनी एकलो वसोंक ना कित्याक प्रामाणीकपणी तो ताची चूक वळखलो आपूण कोण म्हणून वळखून समजून तो जेजू मुखार ताच्या पाताक वळखलो पूण आनी एकलो गर्वान उलयलो देखून तुजें प्रामाणीकपण तुजें नितीवंतपण तुजें विश्वासीपण सतत आटपून आसा तूं कोण कितें म्हळ्यार तुका कळीत जाताना ह्या स्वरा बरी तूं केन्ना जेजू मुखार देवा मुखार उक्त्यान ते स्विकार करताय ते दाळा तूं प्रामाणीक न्ही जेन्ना हांव आनी तूं आमी लिपयता तेन्ना आमचें बरेंपण जावं दी आमचें खोटेपण जावं दी जेन्ना देवा मुखार आमी अशें उक्त्यान उसारता या स्विकार करता तेदा तुज्यान म्हणजे आमचें प्रामाणीकपण देवाक कळटा लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 18 आनी वळू 9 तो 9 दोग जाण देवाळाक वेतात आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेर पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपरवा करतल्या थोड्यांक जेजून ही ओपार सांगली एकलो आसा आपूण नितीवंत सत्यवंत हांव विश्वासी हांव कितें प्रामाणीक म्हणून चिंतून देवाळाक येता कोण तो एक पोटी कोण तो ऐका एक पोटी दोग जण मागणी करूंक म्हूण वयर देवाळाक गेले तांचे मदलो एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंखागार फारिजेव कितें म्हूण चिंता फारिजेव नीट उबो रावून आपणा इतल्याक अशें मागणी करूंक लागलो देवा हांव हेर मनशां बरी लुटकार हेरां बरी लुटकार न्ही अन्यायगार न्ही प्रद्वारी न्ही प्रद्वार आदारलेलो न्ही देखून हांव तुका अर्घां दितां म्हळ्यार सर्त कितें आपूण कितें म्हूण चिंतात आपूण भाग्यवंत नितीवंत निर्दोशी निष्कळंक आई बावीन कातावीन पत्कावीन नितळ निष्कळ निर्मळ भाग्यवंत कितें म्हणटा मुखार हप्त्यांत 2 पावटी हांव उपास करता आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो 10th वांटो फारीक करता पूण आनी एकलो पूण तो सुंखागार पयस रावून पयस रावला आपली दिश्ट सयत सरकार उबारूंक धैर्य घेनासतना तकली बागोवन आसा फकत आपले हृदय बडोवन म्हणालो देवा म्हजी पातक्याची काकलूत कर आतां एका मुखार हांव तुमकां सांगता जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता हो मनीस देवाक मान वल्लो जावन देवा मुखार आपणाक संपूर्ण तरान वळखून आपणाची कितें हें आसा उणेपण आसा तें वळखून आपणाची पातकां वळखून खंय सुकला म्हणलें वळखून घेतलो मनीस देवाक मान वल्लो जावन देवाक मानवाता आपल्या घरा पाटी गेलो न्ही फारिजेव देखून जोहांच्या पहिल्या पत्रांत वचवर 1:8, 9 आनी 10 सांगता 1 John chapter 1 and verses 8, 9, 10 आमचे ते पाताक ना म्हूण देखून आमी कितले प्रामाणीक जायचे कितले विश्वासी जायचे आमी कितले खालते जायचे कितले आमी विधेय जायचे कितले आमी संपूर्ण तरान देवा म्हाका उक्तें जायचे आतां एका आमचे थंय पाताक ना म्हूण आमी म्हणूं जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें पूण आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वास नितीवंत ह्या स्वरा बरी ह्या सुंखागारा बरी आमी आमची पातकां वळखून जाल्यार आमचें उणेपण वळखून जाल्यार विश्वास नितीवंत विश्वासी देव नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो देखून जेन्ना आमी हांगा काकळूत मागता उक्त्यान मागता आयकतली चिंता पुरो हो असो गी तूं तशें गी ती तशी गी अशी गी म्हणटाना तांची नीत जाता न्ही पातकां वळखलेल्याची देवदूतार आज आमकां सत्राय दिता नीत जाता कोणाची खोडी काडलेल्याची नीत जाता कोणाची टिका केलेल्याची नीत जाता कोणाची बोट दाखयलेल्याची नीत जाता कोणाची झट्टी केलेल्याची पूण तूं आनी हांव आमी आमची पातकां वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत नितीवंत देव आमची पातकां बगसून
आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो. नितीवंत देव देखून आमी गायता सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा संसाराचो एकच मात्र धनी तो असत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा आनी संसाराचो एकच मात्र. तो सत्यवंत, तो नितीवंत, तो प्रामाणिक, तो विश्वासी मात नाही तो भाग्यवंत. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां हें उतार आयकतल्यांक प्रामाणीकपणान जिवंक उलो. प्रामाणीकपणान तुवें आनी हांवें आमी जियेजे म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता आयची दोनी वचपा. आनी प्रामाणीक कोणा मुखार? मनशा मुखार आमी कितलेंय कापटपण आदारीत. तोंडांत गोड गोड उतरां पूण मनांत तोंडांत कितलीं गोड गोड उतरां आसूं पुरो पूण मनांत खोडू खोडू चिंतना आसत जाल्यार. देखून इंग्लिशांत एक कहावत म्हणटा आमी, एक सांगणी आसा, ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी. ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी. खंय गेल्यार तूं प्रामाणीक जा, विश्वासी जा. देवा मुखार तशें हेरां मुखार. देखून सत उलयताय तुका सुटका, सत लिपोवन दवरताय आनी फोट मारताय तूं अविश्वासी, अविधेयी, मात्रिणी, अप्रामाणीक. आनी ताका कितें आसा म्हणल्यार आज आमकां कळटलें. देखून आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता हांव जानव्याच्या बुकांत वचत 2 आनी वळी 1 पयलें वास. अविचारी चिंतनांनी भरून आपणा मध्ये ते म्हणतात, आमचे जिवीत मोठवे आणि कष्टांनी भरलेले. सगळ्यांक कळीत आसा सगळ्यांचें जिवीत मोठवे आणि कष्टांनी भरलेले. मोठवें आनी कश्टांनी भरलेलें. देखून उडयली भावान हांगा स्तुती गायन चलोन व्हरता सांगलें न्ही गी. रायण सांगलें सुखांत तशें दुखांत आमी ते वासीचे आनी ते वाचल्या वरवीं म्हाका दूख येवं नजो. भाई कितें बरयलें ताणें बिरबलान? ये समय शाश्वत नहीं है, वो वेळ शाश्वत नहीं. वो वेळ कितें जाता? बदलता. ही घडी बदलता, ही परिस्थिती, वो जागो, वो लोक. देखून हांगा देवाची वता सांगता, तुजें म्हजें हांवक मोठवें खंय कितलें म्हण आयका. आनी हर एकलो आणि कष्टांनी भरलेले. मनशाच्या मरणाक वखत ना. मरणाक वखत ना. आमकां कळीत असलेल्या प्रमाणे अशें कोणायकी करूंक जायना. आमी वचता न्ही किर्तन 40 आनी 9 वळ पयलें 9 आनी 10 आयका. किर्तन 40 आनी 9 वळ 9 आनी 10. दुडू दिवन ससनाक जियेशें करूंक जायना. दुडू दिवन ससनाक जियेशें करूंक जायना. जियेशें करूंक जायना कोणाक. फोंड केदींच पळय नशें करूंक जायना. आनी फोंड केदींच पळय नशें करूंक जायना. म्हळ्यार सारकें कितें सगळ्यांक मरण कितलोय दुडू दिवन मोरान एक चुकोवंक. देखून हातूं सिराकाच्या बुकांत हांव 28 28 सिराक 28 वर्स 6-7 कितें म्हणटा? सिराक 28 6 and 7. निमाण्य वस्तूचो उगडास दर. देखून हर एकल्यानी मनीस जाल्यार हर एकल्यानी निमाण्य वस्तूचो उगडास दवरी जाय. आनी दुस्मानकाय सोड. दुस्मानकाय सोड. तूं मरतलोय हर एकलो मरतलो. आनी कुसतलोय हर म्हूण एकलो उगडास दर. कुसतलो. हर एकल्याच्या कुडीक गान पडटली. उडास दवर आनी आज्ञा पाळ. आज्ञा पाळ म्हणजे देवाच्या उतरा प्रमाणेची. कोणी कशी आसूं दीत तांकां तांच्या इतल्या सोडा. तूं आज्ञा पाळ. तूं देवाची खुशी कितें म्हळ्यार जाणा जा. ताची वाट तूं धर. ताच्या येवजनांत तूं भरती जा. ताच्या उतरा प्रमाणे तुमची आनी कशें जी आतां फाटी आनी वास विजडम चॅप्टर 2 verse 12 to 24. प्रामाणीक मनशाक पास मांडूया. प्रामाणीक मनीस जावन जिये. पूण तूं प्रामाणीकपणान जियेता जाल्यार जायते तुका पास म्हणटले. कित्याक? प्रामाणीक मनीस कोण आसा ह्या संवसारांत? बरो मनीस कोण आसा? मागीर तुमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत ती आयकूंक मेळटलें. सगळ्यां वर्तो प्रामाणीक मनीस कोण?
खतावीन आईबावीन पत्कावीन निर्दोशी निष्कळंक प्रामाणिक विश्वासी हे कोण जेजू वयमू ताका कशें पास मांडल्यात मागीर आमकां आयकूं मेळटलें. हांकां कितें बरयलां प्रामाणिक मनशाक पास मांडुया. आतां तुमकां आमकां पास मांडूंक ना म्हणल्यार अर्थ आमी प्रामाणीक न्ही म्हणून. जर तर कोणीय तुका म्हाका आमकां पास मांडूंक ना जाल्यार हाजो अर्थ आमी प्रामाणीकपणान जियेना, आमी कॉम्प्रोमायज करून जियेता म्हणलो अर्थ. थाकाय बरो आकाय बरो, बऱ्यांकी बरो कोट्यांकी बरो, अर्यकल्याक बरो वायट केल्ल्यांकी बरो, बरें करतल्यांकी बरो. हौदू बसवा हौदू, अल्ला बसवा. पूण कोण सता खातीर निती खातीर देवाच्या राजा खातीर देवाच्या उतरां खातीर ताच्या कुशे खातीर जियेता ताका कोण ना कोण तरी पास मांडटले. पयलें पास मांडलो कोणाक आनी कोणें ऐका जॉबाच्या बुकांत वचवर एक वळी एक. जॉब देवाक मानवाल्लो जावन भियेल्लो जावन प्रामाणीकपणांत नितीवंतपणांत विश्वासपणांत जियेल्लो ताका पयलें पास मांडलो कोणें ऐका जॉबाच्या बुकांत वचवर एक आनी वळी एक. ऊज गांवांत जोब नांवाचो एक मनीस आसलो. निर्दोश आनी प्रामाणीक निर्दोशी मनीस तो, प्रामाणीक मनीस तो, देवाक भियोन तो चलतालो, भियेल्लो मनीस तो आनी वायटाक पाट आनी करतालो. सर ताच्या वायटाक फाट केल्लो मनीस तो. ताका कोणें पास मांडलो? सैतानान. आनी कोणें? देवान रस्ताना आदाम आनी एवी सत्ती आनी नितीवंत वयमू पूण सैतानान तांकां पास मांडून कितें केलें? देखून तांचे प्रामाणीकपण, तांचे विश्वासीपण, तांचे सत्यपण तांणी वखदायलें. त्या आवाजान तुमी वचला न्ही गे म्हाका तुवें ताच्या भोंवतणी वोयींग घाल्या ती वोयींग काड हांव पळयता म्हणटा वयमू. आवसवारी एक वळ 9 आनी 10 ऐका. जॉबा सोबत आवसवारी एक वळ 9 आनी 10. सैतानान सर्वेस्पराक म्हळें जो बेश्टोस देवाक भियोन चलता बेश्टेंच तुका भियोन चलता गे ताचे भोंवती, ताच्या घरदारा भोंवती आनी ताच्या सर्वस्व भोंवती तुवें एक वोयींग घालूंक ताका रक्षण दिवंक नाय. वोयींग घाल्याय न्ही ताका रक्षण दिलाय न्ही. ताणें हाती घेतिल्ल्या सर खामांचेर तुवें आशिर्वाद घालाय. वय ताणें हाती घेतल्या विश्वास देखून निर्दोश देखून निष्कळंक देखून प्रामाणीक देखून ताचे सर कामाचेर तुवें आशिर्वाद घालाय न्ही. आनी ताचे हिंड सगळ्या गांवांत भरून गेल्यात. प्रामाणीक मनशाक देवाचो आदार आसा, आशिर्वाद आसा, बेसांव आसा. आनी बेसांव पडिल्ल्या वेळार आशिर्वाद मेळिल्ल्या वेळार तुजे दुस्मान तुजेर कितें घालतात? दाड घालतात, मात न्ही तुका पास मांडटात. वायट आदार तेल्या कोणी पास मांडूंक वचना भाव भयणीन. वायट आदार तेल्यांची कोणी खबऱ्यो करूंक वचनात, ताची निंदा करूंक वचनात, तांची केळकुलां करूंक वचनात, तांच्यो केबड्यायो करूंक कोणी वचनात. देखून फाटी हे प्रामाणीक मनशाक आमी पास मांडुया. कित्याक तो आमकां हरकत जाला. कित्याक पास मांडटा? आमकां वायट करून सोडिना. कित्याक बऱ्या मनशाक पास मांडुया. हो बरो मनीस, नितीवंत मनीस, प्रामाणीक मनीस, देवाक भियेल्लो मनीस आमकां कितें करून सोडिना? वायट करून सोडिना. आमकां जाय जाल्ल्या बरी जिवंक सोडिना. देखून ताका पास मांडया. तुमी जाणात की गुजरातांत एकलो बारी प्रामाणीक विश्वास एकलो पुलीस ऑफिसर आसलो वयमू. आमचे पुरे पितूरी ताणें भायर गेली देखून ताका जैलांत घाला. मात न्ही आजुनी तो जैलांत आसा. ताजी आवय धरली, ताजी बायल धरली, दीस आनी रात म्हणल्यार ताका भायर हाडूंक पळयतात. पूण इतले नश्टी आनी खोटे मनीस आत गी. ताजें नांव काडूंक म्हाका नाका, पूण तो प्रामाणीक ऑफिसर ताका जैलांत घाला. जायते प्रामाणीक मनीस आज जैलांत आसात. कोणाक पळय तांची खुशी करूंक सोडिनात. ह्या कानुना विरोध वचून सोडिनात. तांकां कितें करतात? तांचेर अपप्रचार घालून तांकां पास मांडून तांकां जैलांत घालतात. आज भाव भयणी तुका म्हाका आमकां एक चॉयस आसा. प्रामाणीक मनशां सांगता प्रामाणीकपणांत हांवें जियेत जागी, या खोट्या सांगता मेळना खोटी जिणेत जियेत जागी.
उत्पत्ती ग्रंथा वचवर 6 आनी ओल्ड 9 ऐका आनी एक नितीवन मनीस प्रामाणीक मनीस आमकां थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. कोण तो? उत्पत्ती ग्रंथा वचवर 6 आनी ओल्ड 9. ही नोयेची चरित्रा. नोयेची चरित्रा. नोये जावन असलो एक प्रामाणिक मनीस. अरे नोये जावन असलो प्रामाणीक मनीस. त्या काळाच्या मनशापैकी तो निर्दोषी आणि निर्दोषी. 100 मनशांपैकी तो एकलो मात्र निर्दोषी. देवाच्या वाटेन तो चलतालो आणि देवाक भिवून देवाच्या वाटेन तो चलतालो. पूण त्या 6 वसवरांत ताका आनी ताच्या कुटुंबाक सोडल्यार 25वी वळ कितें म्हणटा? हेर सकड खोटेपणांत जीवन आसलें. एक उत्पत्ती ग्रंथा 6 आनी वळ 5. पृथ्वेचेर मनशाचे खोटेपण सोडून येतले आणि ताच्या काळजांत खोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच घडोन येतलेले म्हणून एक एकल्याक शिवाय आनी ताच्या मुखेलपणाकाल ताच्या कुटाम्याक शिवाय हर एकल्या तें खोटेपण वाडोवन येतलें सोडून येतलें. पूण तातूंत 8वी वळ कितें सांगता? पूण नोये एकलो मात्र सर्वेस्पराक मानवालो. एकलो मात्र सगळ्या मनशा कुळामध्ये एकलो मात्र देवाक मानवालो. कित्याक तो मानवालो? 9वी वळ परत्यान वास. ही नोयेची चरित्रा. नोये जावन असलो एक प्रामाणिक मनीस. कित्याक तो प्रामाणीक मनीस. त्या काळाच्या मनशापैकी तो निर्दोषी. देवाच्या वाटेन तो चलतालो. देवान दाखयल्या वाटेन तो चलतालो. पूण हेर मनीस कशे आसले? 11वी आनी 12वी वळ मुखार वास. 11वी आनी 12वी वळ. सगळो संसार देवाच्या दिश्टीक खोटो म्हूण दिसलो. भाव भयण आमच्या भोंवतणी आसा खोटेपण वायट. खंय तावन आयला संवसारार खोटेपण, खंय तावन पावला आमचे मनशापण. खंय तावन आयला संवसारार खोटेपण, खंयसर पावला आमचे मनशापण. कितें म्हणटा 11वी वळ? सगळो संसार देवाच्या दिश्टीक खोटो म्हूण दिसलो. सगळो संसार देवाच्या दिश्टीक खोटो म्हूण दिसलो. जुलूम तातूंत भरून गेल्लो आनी ह्या संवसारांत जुलूम भरून गेला. देवान संसाराचेर दिश्ट घाली तो खोटो आसलो. कित्याक संसाराच्या सर निवासाचे साल समकन खोटेपणान भरले. सगळ्या निवासांची साल जिनी खोटेपणान भरल्ली. आतांच्या काळात संवसारांत जिवंक कश्ट भाव भयणीनो. देखून वेगळी मोरान आयल्या भोव बरें. दोळे जंपी नाकात आतां येवं पुरो दोळे जंपल्यार. आनी मुखार येवचें खोटेपण आसा पळय, दळदीरपण आसा पळय, तें सोसूंक जायना तसलें. आतांच आयलां पूण आनी मुखार कितें येवंक आसा पळय तें विपरीत भाव भयणी, विपरीत. देखून हांवें केदाळ म्हणचें कोण पळय संवसार सांडून गेल्यान ती भागी. कोणाची जिवीत संवसारांत संपलां पळय ती भागी. आनी आमी आनीक जियोंक कशी व्हरता? आनीक लांब काळ लांब अवधी आमकां जायनाका. थोडीच वर्सां जाल्यार, थोडेच म्हयने जाल्यार, थोडेच हप्ते जाल्यार, थोडेच दीस जाल्यार, थोडीच वरां जाल्यार, थोडीच मिनटां जाल्यार प्रामाणीकपणान जियेया आनी त्या स्वरा बरी आमी जसशी येतल्या. आजूच तूं म्हज्या सांगाता वांयकोटांत आसतलो. भुमी वांयकोटांत हांव सर्गींच्या वांयकोटांत. देखून प्रामाणीक मनशाक पास मांडूया. ताका तुज्या म्हज्या आमच्या भोंवतणी कितलेय जण पास मांडून कॉम्प्रोमायज करिनाकात. जेजून स्वता कॉम्प्रोमायज केले सांगा. पिलाता मुखार ताका येयलो, हेरोदी मुखार ताका येयलो, कायपासा मुखार ताका येयलो, आनी कोणा ताका अधिपती मुखार येयलो, ताका अन्नासा मुखार येयलो. पण ताणें कॉम्प्रोमायज केले. बदलाव तो कितें म्हणटा धैर्यान? जोन्स वंजेला वचो 18 वळ 37-38. जोन्स वंजेला वचो 18 वळ 37-38. तशें जाल्यार तूं एक राय विचारले पिलातान. राय जावं कशी व्हरतले कॉम्प्रोमायज करतात. कोणा पदवी जाय, कोणा अधिकार जाय. हांव आतां कितें म्हणटात फोरमॅन, म्हाका मॅनेजर जावंक जाय, ते कॉम्प्रोमायज करतात. आतां हांव मॅनेजर, म्हाका आतां सुपरवायझर कितें हायर पोस्ट जाय ते कॉम्प्रोमायज करतात. आतां हांव कितें म्हणटात MD नाका, म्हाका ओनर जायचे लुसिफेरा बरी ह्या कंपनीचो ओनर जाय, ते कॉम्प्रोमायज करतात. तसले मनीस कॉम्प्रोमायज करतात. पूण हांगा कितें बरयलां?
जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवें समळें म्हाका राय जावंक नाका स्वताक रुजवार दिवचें म्हाका म्हजें स्वताक काम रुजवात दिवंक जाय ह्या पासत हांव जल्माल्लो स्वताक रुजवात दिवंक हांव जल्माल्लो ह्या पासत हांव संवसाराक ह्या आयला पासून हांव संवसाराक आयला सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता कोण स्वताक साक्ष दिवंक कशी व्हरता ते केदाळाय प्रामाणीकपणे जिवंक शकतात कित्याक म्हळ्यार तूं प्रामाणीक न्ही म्हळ्यार तें अविश्वासपण आसा अविधेयपण आसा तें वायट आसा चोरी आसा फोट आसा आनी आमी जाता त्या दाळा फोटींचे बापाय मात न्ही फोटींच्या बापायची पिळगी भुरगीं जेजून सांगला न्ही जोनचे पयलें पत्रा वस्वर 3 आनी ओल्ड न्हू कितें म्हणटा 1 John chapter 3 verse 9 देवातान जल्माल्लो पाताक करिना देवातान जल्माल्लो पाताक करिना कित्याक देवाचें जिवीत ताचे थंय आसा देवाचें जिवीत ताचें उतार ताची खुशी ताचें योजन ताचें सारकें स्वरूप ताचो आत्म पवित्र आत्मा ताचें थंय आसा जाल्यार पाताक करिना देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं ताचें पाताक करूंक जायना पूण तातूंत 8वी ओळ कितें म्हणटा जो कोण पाताक करता तो देवसार आसो कोण पाताक करता कोण अविश्वासी तो देवसार आसो कोण अविधेय कोण प्रामाणीकपणान जिवंक शकना देवसार आसो कित्याक देवसार सुरवेरतावन पातकी सुरवेरतान तो पातकी देवसारची खमा नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो देखून तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतर आयकोंक मेळटा आसतना भाव भयण आमी कितले प्रामाणीक आमी कितले विश्वास आमी कितले देवाक विधेयी देखून तूं ह्या देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां आमी वळखा जाय आमी कोण म्हणलें आमी वळखायला पावना देवा मुखारी आमी वळखा जाय तें आस तुमकां घरा बरी मात्र न्ही हांवें सांगलें तुमकां आनी कोणें त्या स्वरा बरी ह्या त्या शताधिपती बरी सोमिया तूं म्हज्या घरा येवंक हांव फावो न्ही एकूच उतार तुवें सांगल्या पुरो म्हजो साकोर तें प्रामाणीकपण नांव शताधिपती हांव कोट्याधिपती न्ही म्हाका सकट मानतात ये आ ये आ ये आ ये आ गे आ गे आ बसा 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 देखून हांगा प्रामाणीक मनशाक आमी पास मांडुया तो आमच्या खामांक हरकत जाला कांटो जाला अडकळ जाला आनी आमचे सालीक तो आड रावता आमच्या सालीक तो आड रावला धर्मशास्त्र विरोध केल्ल्या देखून तो भाव भयणीन संवसारी मनशा समेत तुजो संबंध आसा जाल्यार तुका प्रामाणीकपणान जिवंक जायना देखून तो रोमाकारांतल्या पत्रांत 12:2 सांगता न्ही गे ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात आदारता जाल्यार तुमी प्रामाणीकपणान जिवंक जायना एक रोमन्स चॅप्टर 12 verse 2 ह्या संवसाराची साल तुमी संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी जावं देवाचें उतर आयकून आमची मनां नवी जावं तुमच्या जिणेचें रूपांतर जावं आमच्या जिणेचें रूपांतर जावं तवळ तुमी देवाची खोशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतेल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानतात असलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात वडोल कितें आयकलें आमच्या सालीक तो आड रावता आड जाला अडकळ जाला कालीच एक बहीण म्हाका येवन मेळोन म्हणाली फादर तुमचे कडेन म्हाका उलोवंक जाय तुमकां सांगूंक जाय कितें तें सांग म्हळ्यार न्ही तो भावांक पयलें मागण्याक येतालो रेतिरेक आयला रेतिरेन ताणें समर्पण केलां आनी उक्त्यान ताणें सांगलां ह्या फुडें हांव रेतिरेक येतलो मात न्ही शुक्राच्या सोनवारच्या रेतिरेक कळनासतना येतलो आनी म्हजें पातकी जिवीत वायट सांगतालो पूण आतां ताणें येवचें परतून बंद केलां हांवें विचारलेल्या वेळार तो म्हणालो कित्याक म्हळ्यार म्हाका आतां कळीस जालां स्वतान आनी आत्म्यान मागणी करी जाय म्हणून देवान म्हाका दाखोवन दिलां म्हणून देखून थंय आयल्यार म्हाका स्वतान आनी आत्म्यान मागणी करूंक जायना म्हणून तो येना तो पळय सक्रामेंत दवरला ताका स्वतान आनी आत्म्यान मागणी करूंक जायना म्हणटा हे भयणी सांगलें काय तें काल उगडासा मात दवरला देवाच्या उतरा प्रमाणे उगडासा मात दवरला हें तुमी करा म्हज्या उगडासाक देवान जेजून केलो त्याग सॅक्रिफायस ताच्या मरणाचो उगडास रक्ताच्या वरणेचो उगडास मात म्हूण सांगल्यार ना ना म्हाका स्वतान आनी आत्म्यान मागणी करूंक जायना पूण त्याच भावा विशयांत 2 दिसां पयलें परगांवांत आसल्या आनी एका भावान सांगलें म्हाका अशी अशी मॅसेज घाल्या ताका पयशांचो आदार जाय खंय इल्ले तरी कुमो करा म्हणून धाडयेत गे फादर हांवें बिरमोचें सांगलें जावन न्ही ताका सारकें काम ना दुबळो खंय अप्रूप येता मागण्याक धाड म्हळें ताणें धाडलें
पण काल ह्या भयणीन म्हाका सांगलें अशें सतानाने आत्म्यान मागणें करूंक म्हाका जायना म्हणलो भाऊ आज एका कीळ आणबावाट्याच्या आनी तो मोगार पडोन कालच्या दीस सतानिकाच्या पुजेक तो गेला आणि त्या भयणीक ताणें सांगला की ये जे तुवें ये जे साक्ष दिजे म्हणून साक्ष देवन ना हांव सांग ह्या भयणी सांगलें तूं एका भावार्थ्या सांगाता खंडीत जावन तूं वळखून त्या भावार्थ्या सांगाता तुजी जिणी बांदूक तूं कुशी वेले जाल्यार हांव ते साक्षीदार जावन येती म्हणून त्या भयणीन सांगलें तुका एक उतार सतानाने आत्म्यान आराधन करून सांगता आनी एक उतार आण भावार्थ्या सांगता तूं जिणेची कितें म्हणटात जोत बांदी नाका म्हणटा खंय आसा तुजो भावार्थ खंय आसा तुजें प्रामाणीकपण प्रामाणीक मनीस भावार्थान जियेता म्हणटा एब्राहिम बरेल्या पत्रांत 10 आनी 30 आनी 8 हिब्रूज चॅप्टर 10 and verse 38 कितें सांगता देखून ह्या फुडें हांव तुमकां उक्त्यान सांगता तुमकां हांव सांगता न्ही कोणी पयशां खातीर तुमकां दिसता जाल्यार पयलें म्हाका कॉन्टॅक्ट करा तुमी तांकां कुमो करीत गी नांगी म्हणलें हांव तुमकां सारकें दाखोवन दिता नाजाल्यार हांगा जूद आसा बरी येवची आसात मस्त आसा जायतो लोक आसा तुमकां कळ्ळें ही शिकोवन आयकत जाल्यार संवसार बरो आसलेल्यांक कळ्ळें म्हण चिंता आतां आयका म्हजो नितीवंत मनीस भावार्थान जियेतलो नितीवंत मनीस सत्यवंत मनीस देवाक भियेल्लो मनीस देवाक मानवल्लो मनीस भावार्थान जियेतलो भावार्थान तूं जियेता पूण तो पाटी सरत जाल्यार म्हाका तो मानवचो ना भावार्थान जियेता तुजें प्रामाणीकपण आसा पळय विश्वासपण आसा पळय कितेंय सांडल्यार कोणेंय सांडल्यार सगळ्यांनी सांडल्यार तूं तुज्या भावार्थान घट आसाय थीर आसाय आनी मान श्वास पर्यंत तुज्या जेजू खातीर तुजें जीवन आसा हें जावन आसा तुजें समर्पण ह्या समर्पणांत हांव सांगी म्हणल्यार म्हाका आतां विचारी कोणें कितें म्हळ्यार आसात आमचे मदें जिवे धाकले आसात आमी जायत्यांनी तांकां खेळल्यार आमी तांकां तांचे सुखे दाखोवन दिल्यार ती सोम्याक सांडून सोम्याक एकवटान जावन भायर वचनात बोदलाक पेद्र बरी तांची सूख वळखून सोम्याच्या एकवटान घट्ट रावल्यांत आज सोम्यान तांकां आनीक घट केला मात्र न्ही आशिर्वादांनी भरला मात्र न्ही आनी मुखार आनीक वर्त्या आशिर्वादांनी देण्यांनी तो तांकां भरतलो पूण कोण तिदविताना बेश्टायताना जूद आसा बरी वचून पयशे देवाळांत उडोवन म्हाका गरज ना म्हणटा जेजूची म्हाका गरज ना म्हणटा ताणें दाखयल्या वाटेची तांची गत जूद आसा बरीच जातली कित्याक देवाचें उतर सांगता तुका तिदवूंक बेश्टोवंक आनी तुवें तें स्विकार केल्यार तुका उत्तेजन दिवंक ना कितें तिमोथी बरयल्या पत्रांत अवस्वर दुसरें पत्र आणि अवस्वर 4 1 आणि 2 वास देवा हुजीर आणि जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्याची झरती करून घेवचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची आणि ताच्या रायाल अधिकाराची आनगल हांव तुका ताकीद दिता देवाचो शब्द गाजय सुकाळी आकाळी ह्या कामान मग्न जा सोर सोसनिकायन तांकां बेश्टोवन म्हणून तिदवून आणि उत्तेजन दिवन तांकां शिकय उत्तेजन दिताना सगळ्यांक संतोष इल्लें बेश्टायताना तिदवितानो धरनालता पण हांगा भाव भयणी पयलें गरजेचें बेश्टोवचें बेश्टायल्या उपरांत तिदवून ते जेन्ना तूं पेद्र बरी तुजी जिणी बदलताय उत्तेजन ह्या फुडें तुमच्या प्रामाणीकपणाची कितें म्हणटात परीक्षा जाता हर एकल्याच्या विश्वासीपणाची परीक्षा जाता हर एकल्याच्या समर्पणाची परीक्षा जाता सगळो संवसार म्हजे विरोध आसूं दी सगळे म्हणजे खोटाम विरोध आसूं दी म्हणजे बायल भुरगीं विरोध आसूं दी म्हजी खुद्द भाव भयणी विरोध आसूं दी खुद्द तुजी म्हणली तुजो वडील तुका विरोध आसूं दी पण जर तर तूं कॉम्प्रोमायज करताय तूं प्रामाणीक न्ही विश्वासी न्ही करतो म्हाका दोशी करतो म्हाका मैपासे करतो म्हाका दोशी करतो म्हाका मैपासे सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी
हांव आनी तूं आमी ताका विश्वासी रावता तर तेसलोनिका घरां पहिलें पत्र वचून 5:26 सांगता 1 Thessalonians chapter 5:24 सांगता तो सदांच विश्वासी जणे आमकां आपोवणे दिला जाणें तुका विंचला आपोवणे दिला तो सदांच तो विश्वासी सदांच विश्वासी देखून आज त्या विश्वासपणान तूं जियेता जाल्यार ताजो आदार तुका आसा आशिर्वाद तुका आसा सर्वांनी सांडल्यारी देव तुका विंचलोलो देव तुका रचलोलो रचना तुका पोससो पोसणार तुका बुजोवसो बुजोवनदार तुका राखसो राखोवनदार तुका आनी काकुळदार काकुळदार तुका सोडून दिवचो सोडोवनदार तुका सोडिना पूण हो त्याग करूंक तुमी तयार आसात प्रामाणीकपणांत जियोवच्या खातीर विश्वासीपणान जियोवच्या खातीर ताका मानवच्या रितीन जियोवच्या खातीर हो त्याग करूंक तूं तयार आसाय आमी वचता माथेवाच्या वांजेलांत वचून 1:19 झुजेक एक परिस्थिती उब जाता ऐका झुजेक मरियेच्या जावनच्या पतीक एक परिस्थिती उब जाता का जरा पहिल्यांत ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 1:19 ती सपती झुजे नितीवन मनीस तरी मुरयेक अपकर्ती हाडूंक ताका कुशीनातली देखून ताणें तिका गुप्ती सोरचें म्हूण चिंतलें पळ्यांनी नितीवन मनीस तो देखून ताणें नीत पाळली तो समाजाक भियेल्लो जाल्यार लोकांक भियेल्लो जाल्यार सोडता आसलो पूण त्याच झुजेक ताच्या मोतीन ताणें चिंतलें आपा कितें हाडचें नाका गुटान तिका सोडचें म्हण चिंतलें मागीर कितें जाता तरी पूण ताणें अशें आलोचन केली तितलीच त्या दाळाच तुजी परीक्षा जाता ताका स्वप्नांत सर्वेस परस एक दूत दिश्टी तेदार तुजी पडलो परीक्षा जाता तेदार तुका उतार येता आनी कितें सांगता सरस्पसो दूत ताका दिश्टी पडलो आनी म्हणालो झुजे दाविदाच्या पुता मुरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भिये आतां तुका नाका आनी म्हाका आमकां असलीच परिस्थिती येता ना एकच तुका हांगासर ते उतार आयकोंक मेळटा नाजाल्यार तुज्या वन इन क्रायस्टान ते उतार आयकोंक मेळटा नाजाल्यार कोणी त्या दीस तुका धाडलेलें उतार तुका आयकोंक मेळटा तक्षण खंडीत जावन तूं आसतना कितें म्हणटात आमी कालुबुलू जावन येंगी तेंगी म्हणलें किंचेंगी म्हणलें तुका एक सावल उब जातना देवाचें उतार तुज्या आदाराक येता झुजेक स्वप्नांत देवदूत येवन म्हणटा झुजे दाविदाच्या पुता मुरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भिये नाका लोकांक भिये नाका लोक कितें म्हणटा भिये नाका कुटुंबाचें कितें सांगतात म्हण भिये नाका कित्याक तिचे थंय गर्भ संभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला पवित्र आत्मा तुका प्रेरण दिताना देखून म्हणा स्वताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सूर्य उजवाडपा स्वताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सूर्य उजवाडपा रोलान सांगलें न्ही एब्राम वयल्या पत्रां 10 आनी 30 आनी 8 कितें म्हणटा नितीवंत मनीस प्रामाणीक मनीस विश्वासीपणान जियोवचो मनीस भावार्थान जियेता ती वळ वास सगळी वळ मुजो नितीवन मनीस भावार्थान जियेतलो ते बरें येलां पळय कितें म्हणलां मुजो नितीवंत मनीस तरी कोण आसो ओ एकच शब्द तुका धैर्य दिजे म्हजो हांव कोण आसा हांव तुजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगास जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगास म्हजो कशें बरें आपलें म्हजो नितीवंत मुजो नितीवन मनीस भावार्थान जियेतलो हांव देवाचो नितीवन मनीस हांव जेजूचो प्रामाणीक मनीस हांव जेजूचो विश्वासी मनीस हांव सरस्प्रस विश्वासी सेवक भावार्थान जियेतलो पूण तो पाटी सरात जाल्यार पूण ह्या भावार्थांत तो पाटी सरात जाल्यार म्हाका तो मानवचो ना लोकांक मानवतालो कुटुंबाक मानवतालो भुरग्यांक मानवतालो शेजारच्यांक मानवतालो सोयऱ्या धैर्यांक मानवतालो इश्टांक मानवतालो वडिलांक सेवकांक मानवतालो पूण म्हाका तो मानवचो ना ताका कोणा मानवाचें देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखल्यार वळटली
देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखाल्या. देखून संपूर्ण हो संवसार सांडल्लो, काल म्हणटात सगळे सामाज सांडल्लो आनी कुटाम सांडल्लो, बायल नासली ताका आनी इश्टांक सांडल्लो. पावल कितें म्हणटा गालातकारां बरोवन 9:10 गलेशियन चॅप्टर 1:10 तो कितें म्हणटा ऐका. तर आता कोणाक हांव मानवंक पळय तसो तुमकां दिसता. प्रामाणीक मनीस कोणाक मानवंक सोदता? मनशांक की देवाक? हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी मनशांची शाबासकी चिंतात? जोडूंक हांव पळयता म्हूण चिंतात गे. आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता आनी जाल्यार कितें तर मनशांक मानवंक सोदता तर हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. देखून मनशांक मानवंक पळयनाकात. जेजू संवसारांत आसतना मनशांक मानवंक ना, बापाक मानवालो. देखून तो जेजू बापान ताका 3 फावटी सांगले, ओ म्हजो पूत, ओ म्हजो मोगाचो पूत, वो म्हाका मानवाला. ताका ऐका, देवाक मानवाल्ल्यांक ऐका. ह्या संवसारांत कोणी देवाक मानवंक नातले आसा जाल्यार तांचे जावन पयस सरा. भाव जावं दी, भावजी जावं दी, बाय जावं दी, या वणी जावं दी, धाकटो जावं दी, या आनी कोणी काजीन भाव जावं दी. कश निंगी ह्या ऐकताना हांगा येवचें नाका म्हूण बघता निंगी. हांगा येनातल्या थंय वचनात पावनात तुमी, भियेनाकात. हांगा येवन कोण भियेतात तांकां थंय वचून वाटूक जावची ना. त्या ग्रेस्त मनशा बरी कॉम्प्रोमायज केल्लो. ग्रेस्त मनीस खंय गेलो? पूण कश्ट आल्या रे, खावंक जेवंक नातल्या रे, भुकेल्या रे, तानेल्या रे, लाजार खंय गेलो? अब्रामाच्या गोपान गेलो. मात न्ही संवसारी आसले मनीस संवसारांत नापास जातात. देवाळांत असलो सिम्याव खंय गेलो? ऐका, लुकास सांगेला वस्तू 2:25. लूक चॅप्टर 2:25. देवाळांत असलो विश्वासी प्रामाणीक देवाक मानवाल्लो मनीस, देवाक वळखलो मनीस सिम्याव म्हणलो खंय येता ऐका. त्या वेळार सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुजलेमांत जियेतलो. नितीवंत आनी देवभिरांतीचो मनीस कशें बरयलां नितीवंत तो, देवभिरांतीन तो जियेतलो आनी इस्रायलाचे उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो. इस्रायलाची उद्दरगती, देवाच्या परजेची उद्दरगतीची वाट तो पळयतलो. आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. आनी ताचे थंय पवित्र आत्मा आसलो. कोण पवित्र आत्म्यान भरला तो देवाळांत आसता, कोण खोट्या आत्म्यान भरला तो संवसारांत आसता. कोण पवित्र आत्म्यान भरला तो देवाळांत आसता आनी कोण अशुद्ध आत्म्यान भरला तो संवसारांत भोंवता मात्र न्ही, संवसाराक ताश येता मात्र न्ही, संवसाराक लाल येता, अत्रेकता, ताण येता, बुकेता. हें आस तुमच्या कानांत रिगोवन दी आनी काळजांत रोंबोवन दी. तुजो पवित्र आत्मा तुका जेवच्या पांयां तळार दवरता, देवाळांत दवरता. सिम्यावाक पवित्र आत्म्यान देवाळांत दवरलो. अन्नाक 84 वर्सांच्या अन्नाक हें पवित्र आत्म्यान देवाळांत दवरलो. जाकारीक पवित्र आत्म्यान देवाळांत दवरलो. मोरी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या उपरांत ती देवाळांत आसली. ह्या एलिझाबेथी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या उपरांत ती सोम्याच्या एकवटांत आसली. इमिडिएटली भुरगो आतां कोण थंय सामुएल जल्मलो, सामुएलाक खंय दवरलो? देवाळांत तो आसल्या वरी अन्नाक तो मेळ्ळो ते कोण जीन बोर ताका देवाक समर्पीत केलो. जुआं बाप्तिस्ती जाकारी थंय देवाळांत याजकपणाची सेवा करतालो ते कोण थंयसर ताका पवित्र आत्म्या वरवीं एलिझाबेथ गर्भ सांबाळली आनी त्या जुआं बाप्तिस्ताक खंय समर्पीत केलो? देवाळांत समर्पीत केलो. देवाच्या सगळ्या राजाच्या कामाक ते समर्पीत जालो. मरियेक पवित्र आत्म्यांत इजबी हाडली मात्र पवित्र आत्म्यावरी ती गदबेस जाली. त्याच जेजूक देवाळांत समर्पीत केलो. मात्र देवाच्या राजा खातीर तो समर्पीत जालो. देखून तुजें तें पवित्र आत्मा आसा तो पवित्र आत्मा तुका देवाळाक वळोवन हाडटा. खंयसर देवाक महिमान जाता थंय वळोवन हाडटा. तुजें थंय खोटो आत्मा आसा तुका जावं प्रभू खंय देवाळाक वळोवन हाडटा जावं प्रभू पूण जायते फावटी तुका संवसाराक व्हरता. देखून फाटल्या 31 वर्सां जावन म्हाका पवित्र आत्म्यान देवाळांतच दवरला आनी ताका वळखल्या भुरग्यां सांगतात ताच्या 7th आसल्या सांगतात म्हाका दवरला. संवसार ना म्हणून भोंवतून संवसार आसा. पूण जें सांगल्या बरें हांव संवसारांत आसा वय पूण हांव संवसार आसा. ते संवसारांत आसात पूण संवसारांतले काळ म्हणून हांव तांकां मागिना. संवसारांत आसता पर्यंत तूं तांकां राख म्हणून हांव मागता म्हणालो.
जेजू काल केव्हा देवाचे उतर ऐकायला पावना पण कितलो त्याग तुम्ही केलाय. मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुझ्या कोर्सा संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे. मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुझ्या कोर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे. मोग करूंक म्हाका जाय जेजू. आतां पाटी वस आनी कितें म्हणटा हरकत जाला मात्र न्ही. धर्मशास्त्र विरोध केल्ल्या पथका खातीर तो आमचेर आरोप लायता. हांगाय जावचे आरोप इतलेच धर्मशास्त्रा विरोध देवाच्या उतरां विरोध ताच्या कुशे विरोध ताचे वाटे विरोध ताची योजना विरोध. दुसरो खंयचो आरोप ना हांगा तुका तुजेर आनी म्हजेर आमचेर. ह्या जाग्यार जर तर कोणाक आमी तिदविता तर ह्या सूख दाखोवन दिता जाल्यार धर्मशास्त्रा विरोध केल्ल्या पथकां खातीर. भोवशी आईची शिकोवन जाल्या उपरांत म्हाका चड दुस्मान उपजतले. जेरेमियाक उपजाल्ल्या बरी हांगा आपल्या जानवाच्या बुकान बरयलां न्ही. प्रामाणीकपणान कोणची येता तांकां आनीकी कश्ट संकश्ट वाडटले सडटले पूण वाडल्यार सडल्यार बुजोवन कोण दिता. जिणयेच्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुका सुखांनी दूख रचललो तोच सांबाळतास. जिणयेच्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुका दुखांनी सुख रचललो तस सांभाळता. कंगाल जायना चंचल जायना आसतलो पोत पर्यात लागींच हांव तुज. कंगाल जायना चंचल जायना का आसतलो पंत पर्या लागींच हांव तुज्या. उकार का. आनी आमकां मेळलेल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पथका खातीर तो आमकां गुन्यांवकार मात करता. नाही आता देवाच्या उतरा विरोध मात नाही ताचे कुशे विरोध नाही. आमकां मेळिल्ल्या शिक्षणा विरोध आमकां मेळिल्ल्या त्या देवाच्या जन्मा विरोध. कितलो काळतन कितले वर्सां जावन आमी येवन आसा कितली जानवाय आमकां मेळोना कितलें शिक्षण आमकां मेळोना. हांगा मेळिल्ल्या तितली जानवाय हांगा मेळिल्लें तें शिक्षण म्हणटा आमी दुसऱ्या खंय जाग्यार मेळ्ळ्या की आमकां सकाळीं 8 ते 4 वरां पर्यंत हर एका शुक्रारा 3 शिकवण्यो शनिवारा 3 शिकवण्यो आनी हांगा हर एका म्हयन्यांत वस्ते रेतवळार 19 शिकवण्यो तेय 1.5 वरांच्यो. हांगा मेळिल्लें शिक्षण तें दिल्लें तें दिता आमगे हर एका दिसा आमकां आयको मेळटा गुंड्यान देवाक वळख कालां देखून आमी देवाक वळख काल्यान देखून 7th आसले आमी देवाक वळख काडल्या वरी आज ही सेवा आमी करनासा दिवन आसा आनी समर्पीत जावन आसा. पूण जायत्यांक कितें आतां अडकळ तो आमच्या चिंतनाचो कडणार जाला ताचेर तुमकां जाय तशें चिंतूंक सोडिना न्ही. आतां हेंच देवाचें आयकल्ल्या उपरांत तुमकां जाय तशें चिंतूंक सोडटाय देखून आमच्या चिंतनाचो तो कितें जाला केडणार जाला. आमची चिंतना सारकी न्ही म्हणटा आमी चिंतचें आमी कितें सांगचें सारकें न्ही म्हणटा. ताचेर एक दिश्ट घालूंक पर्यंत आमच्यान सोसूंक जायना. ताका पळयतना जायना. तुमकां हांगा पळयतना मात्र म्हणजे नांव काडतना जायना सोड्यांक. सांगिल्लें आसा ताचें नांव एक काडनाकात म्हणून. तुमकां थोड्यां पळय देवसाराचें सैतान म्हणटा लुसिफर म्हणटा भियेतात पळय तशें जायत्या लोकांक त्या सैतानाच्या दालाल्यांक फादर झेरीचें नांव काडलें जायना. जांबरो भावांचें नांव काडलें जायना. भावांनी सांगलां न्ही ताज्या शेजारची ताज्या कुटुंबाची आनी ताजे सैरा दैरा मदें तोगी म्हणून. आतां खाली उतार मात्र न्ही त्या दाळा जानवायचें पुस्तक पूण आतां खरें आमच्या दोळ्या मुखार रूप आमी पळोवन आसा जावन आसा घडोवन आसा.
तुम्ही चिंते नाका ते उतार को त्या दोळा काळाचे ह्या काळाक कशें सरी जालां पळय, ह्या काळाक कशें तें आमकां अर्थ बरी जाता, ह्या काळाक आमकां कशें आमकां वाट दाखयता पळय आं. कित्याक ताच्या जिविताची साल हेरा मनशाचे साली सारखी न्हय ओय आमचे बरी नाही वो, आणि आमचे ताचे बरी वाट नाही हे, आमची साल आमच्या बरी नाही. आमी बरें करून गमात मारता, आमी बरें करून फेस्तां करता, आमी बरें करून पार्ट्यो करता, आमी बरें भोंवता, आमी बरें ह्या मनशाची साल हेरा मनशाच्या साली बरी नाही. आणि ताचे वाटो वेगळ्योच आसात. आणि वेगळोच वाटो विचित्र देखून तो थोड्यांनी हाज्या पयलीं सांगला आमी पिशे म्हणून. काल ती बहीण म्हाका मेळोंक आयिल्ली, सगळीं कुटुंबाचें धरली सैरीन धरली सकड म्हणटात की तुमी थंय वचून पिशीन जातात. हांगा बरोवन घाला भाव बीन तुमकां कित्याक कोणें पिशींक म्हळ्यार रे तुमी भियोवचे न्ही, तुमच्या प्रामाणीकपणान तुमी फाटीं सरचे न्ही. कित्याक म्हळ्यार आमी वचता सिराकाच्या बुकांत वचवर 35 आनी ओळ 5 आनी 6 कितें म्हणटा एका सिराक चॅप्टर 35 वर्स 5 and 6 प्रामाणीक मनीस जावन तुजी येताय, तुजें हर एक समर्पण, तुजें अर्पण सगळें देवाक मानवता. एक सिराक 35 वर्स 5 and 6 प्रामाणीक मनशाचे बलिदान, प्रामाणीक मनशाचें बलिदान, त्या प्रामाणीक मनशाची सेवा, प्रामाणीक मनशाचें प्रार्थना, प्रामाणीक मनशाचें गायन कीर्तन वेदीक सोबाय दिता वेदीक सबाय दिता. आणि ताचो स्वादीक परमळ देखून हांगा सेवा करताले आनी तुमची सेवा अशी करीची की प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान देवाक मानवाच्या रितीन विधेपणान वेदीक सबाय दिता. गायन करतली प्रामाणीकपणान गायन करतना वेदीक सबाय दिता, वाचतली प्रामाणीकपणान वाचतना वेदीक सबाय दिता. हांगा देवाचें उतर दितले आनी प्रामाणीकपणान देवाचें उतर दितना वेदीक सबाय दिता. नाल्यार अशें कित्याक भोव मारी, अशें दिसरात कित्याक वावर करीचे कोणाकच वेदीक सबाय दिता मात्र न्ही मुखार बरयला. आणि ताचो स्वादीक परमळ स्वादीक परमळ महोन्नत अशी वयर सरता. म्हजो सेवाक हांवें विचून काडलेली प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान म्हजी सेवा करतात, म्हजी स्तुती करतात, म्हजी उतार परगट करतात, म्हज्या पांयां तळा येवन बसून आयकतात म्हणटना खंय सडटा महोन्नत अशी महोन्नत सरशी सडता. प्रामाणीक मनशाचे बलिदान सर्वेस्पराक मानवता. हर एक बलिदान स्तुती गायन जातलें तुजें कितें म्हणटा चित बरें करून चीत दिवन आयकताय देवाक मानवताय. जर तर हांगा बसून तूं खंय खंय कितें कितें संवसार रितीन चिंता तें मानवाना. तूं बसला जावं पुरो बॉडी प्रेझेंट मायंड एबसेंट तें देवाक मानवाना. हांव एक ल्हानसो एक शिकवण कोणाचें आयकतालो. लिसनींग इज मोर इम्पॉर्टंट नॉट रिडींग. हियरिंग इज मोर इम्पॉर्टंट नॉट जस्ट रिडींग. हियरिंग म्हळ्यार कालें कोण कान आसात ते आयकतालो, समाचीत दिवन आयकतालो. काले हांव प्रेझेंट हांव रेतीर गेलो कितें सांगलें कोण आगोत हांव न्हीद काडली ना. तें देवाक मानवता. हांवें चीत दिवन आयकलें आज कित्याक हांवें सांगलां तुमकां उलयतलें अशें उलयचें आयकतलें अशें आयकचें आयकतलें अशें आयकचें उलयतलें काय न्ही उलया म्हूण जायचें तेन्ना उलयतालो तो सेवाक न्ही उलयतालो देव. आयकतालें न्ही अशें चीत दिवन दोळे उक्ते दवरून कान उक्ते दवरून आयकतना उलयता तो सेवाक न्ही वैगीन न्ही गे पळयात तुमी. देव उलयतालो अशें उलयतालो की तदोळ पर्यंत तुमी आयकनातल्यो संगती तुमकां तो कळयतालो. आनी सेवाक उलयता न्ही म्हणून आमी हांगा कुरवून बसल्यार सेवाकच उलयतलो देव उलोवचो ना. देखून तुमी वैगीन गे पळया तुमी अशें चित दिवन धडसन्न आयकता जाल्यार त्या दीस तुमकां भोगतले आज सेवाक उलोवंक ना, आज सेवाका मुखांत्र देव उलयला म्हजे. तो खाली ताळो मात्र सेवाक केवल ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवाचो सर्गीतावन धाडलो ताणे संदेश मोगासो. ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवाचो सर्गीतावन धाडलो ताणे. तुमकां भोगतले आज खरेंच देव म्हजे कडेन उलयलो म्हण तुका सारकें कळटलें. मुखार आयका. आमी नीच म्हूण तो लेखता अशुद्ध वस्तू तावन आपूण पयस रावता म्हणल्या देखून भशेन एका खऱ्या प्रामाणीक मनशान हाजेतान पयस रावंक आसा, अशुद्धपणांतल्यान पयस रावंक आसा, संवसारांतल्यान पयस रावंक आसा, नीत पाळूंक आसा, देवाक मानवता तशें जिवंक आसा. आनी
आमच्या वाटांत तो पयस रावता या वायट आदत्याला हाजे पयलीं कितले फावटी सांगू ना किर्तानी एक वळी एक अधर्म्यांत हांव नश्ट्यांत हांव पातक्यांत हांव विंगड रावताय तर तसलो मनीस कसो न्हंयच्या तडीर लायलेल्या रुखा बरी ताजी पाळां सदांच रमतलीं ताजे पांटे सदांच बोलतले ताजी पानां पांचवी जावन वयमो तिका वाचून काड किर्तानी एक वळी एक जो मनीस खोट्याचे बुद्धी प्रमाणे चलाना पातक्याची वाट धरिना आनी अधर्म्य सांगता बसना बगार सर्वेस प्रजा धर्मशास्त्रांत संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी पळय आनी बरें येलां पयलेंत बरयलां आनी ज्या घडये दाविदाक कळ्ळें त्या घडये येता पयल्या किर्तनांत पयली वळूच ताणें बरयल्या बरयल्ल्या पयल्या किर्तनांत पयली वळूच ताणें बरयल्या आनी ताज्या जैताक ताज्या 40 वर्सां सिंहासनार बसून इस्रायल प्रजेचेर राजवट चलोवच्याक गुटवो दाविदान ताकाच नश्ट्यांत हावन अधर्म्यांत हावन पातक्यांत हावन देवाक वळखनातलेल्यांत हावन पयस दवरलेल्या वरवीं आज हांव सांगता आमी हांगा आसले 7th आसली हें करता जाल्यार आज आमी तशेंच आनीकी भक्तेन मात्र भावार्थान मात्र उर्बेन मात्र उमेदीन मात्र न्ही आनीक वर्त्या मोगान आमी सेवा करूंक शकता आनी हें देवाक येन जाय प्रामाणीक मनशाचो शेवट भागी म्हूण तो सांगता कळ्ळें प्रामाणीक मनशाचो शेवट जावं प्रंग आसत कश्ट माथेवाच्या वांजेलांत वचोर 5 आनी वळू 10 आनी 11 सांगता न्ही हांगा जावं पुरो कश्ट अनित अन्याय अडकळ्यो पुरो आसा तुजे विरोध घुसपट गुंदोळ मातने तुजे विरोध कितें म्हणटा ते निंदा आनी कितें सगळें ऐका मॅथ्यू 5:10 and 11 नीती पासत दगदनी बघता ते कितली भागी तू नीतिवंत देखून तू प्रामाणिक देखून तू विश्वासी देखून तू दगदनी बघताय तर तू कितलो भागी सर्गीचे राज्य तांचे शेवट आत्ता ऐकलें म्हणून शेवट सर्गीचे राज तुजें जातलें ससनाचें जिवीत तुजें जातलें आंजासो सांगात तुजो जातलो देवाच्या महिमांत भागीदार जावंक तुका फावो जातलें जेजू सांगता बसूंक सर्गीच्या राजांत त्या जेवणार बसून बरेंतलें बरें जेवण पक्वानां खावंक तुजें जातलें देखून वळख शेवट शेवट हें केदाळ गोल गोल देखून ಏನ್ तुझ्या म्हणजे आमच्या मतीन कंसा जग ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ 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 ओदेमी हांगा गेल्यार पदावीन अंगडी गेल्यार थंय एक नांव आसा पेर्ला गुरी म्हणून कली गुरी आनी म्हज्या मायंगारा गेल्यार तुमी अळके गुरी म्हणून आसा थंय कली गुरी आनी तुमकां हांगून जावं पळय साबार गुरी त्यो गुरयो न्ही आ गुरी मुट्टुवातना खंयची गुरी शेवट आनी शेवट कितें सर्गीचे प्रामाणीक मनशाचो शेवट भागी म्हूण तो सांगता तो शेवट भागी आनी देव आपलो बापय म्हूण बडाय करता कोण तुजो बापय बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगा सोडा मोगा पजेक पळेवसो बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगा सगळ्यांनी हांगा आसल्या सगळ्यांनी म्हाका आयकतले हर एकल्यांनी हें उतार हें सत मतीन दवरल्यार ह्या संवसारी संबंदांत हांव आमी दिक्के विंगड जावयेत आनी ह्या दैवीक संबंदांत आत्मीक संबंदांत सर्गींच्या संबंदांत आमी आनीकी घट जावयेत वो त्याग गरजेचो बापय आसा आवय आसा भाव आसा भयणी आसात तांकां देव नाका गी तांकां सर्ग नाका गी तांकां शेवट नाका गी सांगा तरी तूं कित्याक कॉम्प्रोमायज करताय तुका तो शेवट पयलें गरजेचो म्हण तांकांय दाखोवन दी तांणी थंय जोडूंक आसा तांकां दाखोवन दी देवा वळखाचें तांणी वळखाचें म्हणलें दाखोवन दी देवाची सेवा तांणी करीचें म्हणलें ताका दाखोवन दी मागण्या तांणी भागीदार जायचें म्हण दाखोवन दी कुटुंबांतलो एकलो देवाच्या सेवेक गेला पयलींचे पुराय आमचे पुर्वस्तीन एकलो पाद्री जाल्यार आमी सकट सर्गा म्हणचें तेलें ना तें बरें काडा मतींतलें काडा म्हजो पोत पाद्री जाला देखून म्हाकाय तो सर्गाक व्हरता आमचें चिंतेना खंयचो पाद्री तुका सर्गाक व्हरिना व्हरता कोण जेजू मात्र आज हातूंत तुमी घट आसाचे भाव भयण तो शेवट
मुखार ऐका ताची उतरां खरी की म्हूण पळोवया. वय आज आयकल्लें बरें खरें गी म्हूण पळया जाल्यार टेस्ट करा. ताका कितें घडतलें म्हूण सोदून वय काडया. अशें उलयल्ल्याक आनी कितें आयकूंक मेळटलें, कितें घडटलें, कितले जाण ताका सांडटले, कितले जाण ताका फातोर मारतले, हें पळया. जर तर प्रामाणीक मनीस देवाचो पोत देव ताका राखतलो. खंडीत राखतले दोळ राखला. म्हाका तो राखताय, म्हाका तो पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. म्हाका तो राखताय, म्हाका तो पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडय. खंडीत तो ताका राखतलो आणि ताच्या दुस्मनाच्या हातांतलो ताका निवारतलो. दुस्माच्या हातांतलो ताका निवारतालो. हेजोळ निवारला आनी फुडें निवारतालो. फाटलो 31 वर्सां ताणें म्हाका निवारलां गे. म्हाका न्ही तुमकां आमकां हर एकल्याक आनी निवारिना गे. निवार म्हाका जेजू, वायटात हांव तो निवार, सांबाळ म्हाका जेजू, सदांच म्हाका सांबाळ. निवार म्हाका जेजू, वायटात हांव तो निवार, सांबाळ म्हाका जेजू, सदांच म्हाका. आनी मुखारी तो निवारतालो. अकमनांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परीक्षा करया. देखून पळया न्ही आसात अकमान ताका करया, ताची मान काडया, मर्याद काडया, वळवळशें करया. अशें ताचें लीनपण आमकां कळीत जातलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी परकितल्या. हें कोणाक केलें तांणी? आतां जाणव्याच्या बुकांत बरयलां, पूण कोणा तें हें जारी जालां? जेजू तें अकमान नातलो गे, ताका निंदा नातले गे, कळवळे नातले गे, ताका कश्टोंक ना गे, जर्मनांनी मारूंक ना गे, कांट्याचो मुखार सांसूंक ना गे, ताचे हात पांय खेळावंक ना गे, खुर्सार ताका उमकाळावंक ना गे, सांगा. सगळ्या मुखार ताका विनगो करूंक ना गे, ताच्या तोंडार थुकूंक ना गे. पळया इतलें कर न्ही पळया. कर न्ही. लजेच्या मरणाचें फर्मन ताका आनी दिवया. खुर्साचें मरण म्हळ्यार लजेचें मरण तें. सर मरना पैकी फाशी जावं दी, म्हणजे हँगींग जावं दी, तें लजेचें मरण न्ही. कोणाक वीख दिवचें मरण न्ही, कोणें शूट करचें तें लजेचें मरण न्ही. खुर्साचें मरण म्हळ्यार सगळ्या मुखार खुर्सार एका सोराक उमकाळ्ळें तें लजेचें मरण. कित्याक म्हळ्यार ताका उंच उबारला खुर्सार, सगळ्यांची दिश्ट ताचेर. पूण जेजू की उंच उबारला, ताची सगळ्यांची दिश्ट ताचेर आसली, पूण एक दीस तीच दिश्ट ताका देवान येताना पळयतले, वडोली काडलां तें देवाचें उतर. रेव्हलेशन चॅप्टर 1:7 ऐका. उगड्या पंच बुकांत 1:7. पळय तो येता खूप बराबर. आतां येताना तो खूप बराबर देवान येताना हर एकलो ताका पळयतलो. हर एका जाती कातीचो लोक, धर्माचो लोक, ल्हान व्हड, ग्रेस्त, जवळो, शिकलो, शिकनातलो, राजकेंत आसलो आनी राजकेंत नातलो, हर एकलो ताका पळयतलो. ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर आनी पडटले. खंयच्या जाती खातीर कोणें ताका धर्माच्यानी कश्टिलां तांचेय दोळे ताचेर पडटले. ताचेर पडटले. संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विळाप करतल्यो. त्या थळा विळाप करतल्यो. खंडीत जावन हें घडतलें. खंडीत जावन हें घडतलें. आमेन. आमेन. खंडीत जावन हें घडतलें. आमी भागी ताका वळखली, आमी भागी ताका सत मानतली, आमी भागी ताका स्विकार केल्ली, आमी भागी ताका आमचो सोमी म्हणून सोडवंदार म्हणून स्विकार करून ताच्या एकवटांत आसलेली. आमी भागी. आता फाटी वास लजेच्या मरणाचें फर्मन ताका दिवया, कित्याक आपणाक देव पावतलो म्हूण ताणें आमकां सांगलां. खंडीत पावता. ताणें विसरून काडलेल्यांक तो खंडीत तूं विश्वासीत जाल्यार तो तुका पावता. ही तांची चिंतना, पूण ती सगळी वंकडी, कित्याक तांच्या खोटेपणान तांकां कुरडे केल्यात. देवाचे गूट तांकां समजनात, भाग्यवंतपणाक इनाम मेळटलें म्हणून. हांगा लोक उलयता न्ही, हांगा सरस्वती सेवाक उलयता, ते अशें चिंततात पळय ती सेवाका विशयांत. आतां मास्ती ही तांची चिंतना. ही तांची चिंतना, पूण ती सगळी वंकडी. वांगडी कोणाची चिंतना? वांगडी संवसारी मनशाची, देवाक वळखता नातलेल्यांची, देवाच्या सेवाकाक ह्या सेवा करतल्यांक कोण पळय आड्रवल्यांक तांची चिंतना सकड वांगडी. कित्याक तांच्या खोटेपणान तांकां कुरडे केल्यात. जायत्या लोकांक खोट्यापणान कुरडे केल्यात. देखून हांवें सांगलें नोयाच्या काळारी नोयाचे कुटा मात्र निर्दोशी, नितीवंत आनी भाग्यवंत प्रामाणीकपणान जिरले. वय मू महात्म्य आमी वाचता हेब्रावाच्या पत्रां 2:23 आनी 26. हिब्रूज जेम्स चॅप्टर 2:23-24 ऐका. जेम्स चॅप्टर 2:23-24. अशें अब्राहामान देवाक सत म्हणलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो. भावार्था वरवीं ताका नितीवंत म्हूण काडलो. अशें म्हणलेले पवित्र पुस्तकाचे उतर
ताचे ते पूर्ण जाले ताचे ते पूर्ण जालें ताका देवाचो इश्ट म्हूण तुझ्या नांव सैत पडलें नीतीपणावरवीं तुझ्या विश्वासपणावरवीं तुझ्या भाग्यवंतपणावरवीं तुझ्या प्रामाणिकपणावरवीं तुझ्या पवित्रपणावरवीं तूं आनी हांव आमी जाता देवाचे इश्ट म्हणून ताका नांव सैत मेळ्ळें नांव सयत मेळ्ळें देखून सत म्हणले वरवीं मात्र न्हय बगर बऱ्या करण्या आदरल्या वरवीं मनीस नितीवन जाता तुझे नितीवंतपण खाली सत हांव सत मानता म्हळ्यार तुज्या बऱ्या करण्या मारी पात तूं नितीवंत प्रामाणीक तूं विश्वासी विधेयी जावन आसाय म्हूण तूं दाखोवन दी देखून तो लुकाच्या वांजेलांत वचो 16:10 आसा न्ही लूक चॅप्टर 16:10 ल्हान संगतीनी कोण विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी ल्हान संगतीनी कोण बेविश्वासी तो व्हड संगतीनी बेविश्वासी देखून तुजी विश्वास पण हर एक ल्हान ल्हान संगतीन तुवें दाखोवंक आसा लूक चॅप्टर 16:10 जो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी ल्हान संगतीनी तूं विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी व्हड संगतीनी तूं विश्वासी जो कोण ल्हान संगतीनी अनितीचो देखून ल्हान ल्हान संगतीनी तूं अनिता धरताय अन्याय करताय फटी मारताय चुकी करताय तो व्हड संगतीनी अनितीचो तो व्हड संगतीनी अनितीचो देखून तें दिला न्ही त्या दुआपार विशय अनितीचो देखून आमी अनीत नितीवन मनीस अनीत आदारिना प्रामाणीक मनीस अविधेयपणान जियेना आतां फाटीवन मुखार वाच ताका भोवमान आसतलें देवाचे घुट तांकां समजनात देखून साबार जाणांक देवाचे घुट समजोंक नात भाव म्हणून आनी ते घुट समजायचे जाल्यार वडोली भावान काडल्यान सांगलां तें भाव विक्रमान तुका आनी म्हाका आमकां एक गुट न्ही 1 Corinthians chapter 15:51 आतां एक गुट तुमकां सांगता म्हणटा देवाचें उतर काडलें वय मग जावं परत एक मोरणा विशयांत आमी मोरण आमी कितें जाता रुपांतर जाता तो एकच गुट न्ही तो आमच्या निमाण्या गडयेचो गुट पूण सगळींच्या राजाचे गुट स्वता मिस्तेर जायत्यांक कळीत ना हांगा सुटकेच्या रेत्रे वेळार आमचो भाव जॉन्सन रेत्री सुजोवच्या पयल्यान ताणें थंय बसून म्हाका विचारलें फादर हें देवाच्या उतरां संबंद जालें सवाल न्ही म्हाका एक म्हज्या मतींत एक सवाल आसा आमी सर्गाक गेल्या उपरांत म्हज्या आबाक म्हजी वळख मेळटा गी तुमी आसता ते वाजबी सवाल ताचें आमी मेल्ल्या उपरांत सर्गाक गेल्या उपरांत म्हजो आप म्हाका वळखता गी म्हजो पप्पा म्हाका वळखता गी म्हजी माय म्हाका वळखता गी हांवें सांगलें सवालच ना तसं सवाल तर तुका म्हाका आमकां येवंक नसो कित्याक वडोली खाण दिलां आमी फटवून पडल्या कित्याक मॅथ्यू चॅप्टर 22:29-30 मॅथ्यू चॅप्टर 22:30 मेलेल्यांच्या जिवंतपणा वेळार कितें जातलें मेल्ल्याच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गीच्या आंजा बरी जाते दादले स्त्रियो नात वडोली भावान सांगले 7 जाण भाव आसले 7 जाण मेले तांकां 7 जाणांक आसले एकच बायल आनी सर्गा कोणाची जातले म्हणून विचारूं नये तुम्ही बायल आनी हाका गो म्हणून काणयेन बसल्यार मागीर हांगात तसलो संबंध ना संवसारी संबंध सरकार ना आमी सर्गींच्या आंज बरी जाताल्या म्हणटना आंज थंय 7th आसात आमी 7th आसतले कसली सेवा म्हणलें तुज्या म्हज्या आमच्या तूं खुशे प्रकार न्ही ते देवाच्या खुशे प्रकार हांव पळो हांगा सुवार्थ प्रकट करनासल्यांक तित सुवार्थ संदेश दिवंक गब्रियला सांगाता धाडटले हांगा गायन करतल्यांक त्यात गायन मंडळींत आंजांच्या कोरांत तांकां गायन करूंक आसतलें हांगा सेवा दितले जावं पळो सर्गीच्या राजन थंय सेवा दितले हांगासर येतल्यांक वेतल्यांक सुदारसिल्ले थंय राफायला बरी तांच्या सांगाता आसून तांच्या पयनार तांकां सांगात दिवन राखतले जावं पळो कशीं थंय सरकारी प्रणाम जाता निरंतर स्तुती जाता वय मू सरकारी फौज आसा सामींग गेला आनी ताजो फौज वय मू लुसिफरा बरोबर झगडोंक ना ते झुजोंक ना ते कसलेंच वायट मेळ्ळें आशूत पळोवन भ्रश्ट जाल्लें भितर येना अशें हाडोंक आसा की ना आसा तें बरोवन गेलां थंय निरंतरी एकामेका वळखची गरज ना कित्याक म्हळ्यार कधी ल्हान व्हड म्हणलो हें ना भेदभाव ना प्रायन व्हड या म्हणटा कुडींत व्हड ना सक्कड कित्याक म्हणटा शांती सगळ्यांक समाधान सगळ्यांक संतोश सगळ्यांक मोग सगळ्यांक मायपा सगळ्यांचे पवित्रपण सगळ्यांचे भाग्यवंतपण सक्कड देवा मुखार एकाच रितीन ना कसलोच बेंबिरांत ना सर्गा राजार कांत दोकोना देवा लज तुका भोगची ना थंय सर उजेर पिडा शिडा येवची ना ना आस्पत्र थंय ना डाक्टर ना नर्सां भिये नाकात ना इंजेक्शनां ना वखदां ना मेडिकल शॉप वेगी याम दिसना तुमकां वेगी याम बघा ना तुमकां बघता तोंडान मात्र हांगा कॉल जावन दोड्डोडे 7 जाणां जाल्यार विश्वासपणा प्रामाणीकपणाचे जाल्यार घेत नाय
नो प्रॉब्लेम. आता मुखार वाच. भाग्यवंतपणाक इनाम मेळटले म्हूण तांकां भरवोसो ना. निष्कळंक आत्म्यांक इनाम आसा म्हूण तांकां पातयेनी ना. तुजो आत्म निष्कळंक जाल्यार मात्र तूं प्रामाणीक. जेजूचो आत्म कितें आसलो? आमी वाचता जुवान वंजेला वसवर 8 वर्ड 46 जेजूनच म्हळें म्हजे ते आसा पाताक आसा जाल्यार दाखोवन दिया म्हणालो जेजू. जॉन 8:46 कितें म्हणटा ऐका. तुमचे भितरलो कोण तो मुजे ते पाताक दाखोवन दी. कोण तो म्हजे ते पाताक दाखोवन दीत. निष्कळंक म्हळ्यार अशें. ह्या जुवांचें पयलें पत्र वचो 3 आनी वर्ड 5 ऐका. 5 आनी 6. 1 John chapter 3 verse 5 and 6. पातका खान उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हणून तुमी जाणात. ताचे ते कसलेंच पाताक ना. कसलेंच पाताक ना. ताचे सवय जियेतलो कोणूच पाताक करिना. ताचे कोणत आसलो जियेतलो कोणूच पाताक करिना. देखून निष्कळंक आत्म्याक कितें आसतलें तें इनाम आसतलें. ऐका. कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. पयलींची वळ वाचा वडोल रावयल्लें. निष्कळंक आत्म्याक इनाम आसा म्हूण तांकां पातयेनी. तुजो आत्मा जेन्ना निष्कळंक निर्दोशी आईबावीन कातावीन पत्कावीन मातणे विधेयपणी विश्वासपणी प्रामाणीकपणी नितिवंतपणान तूं जियेता जाल्यार तांकां इनाम आसा म्हूण तांकां पातयेनी ना. इनाम आसा तुका आनी म्हाका आमकां. देखून आज कितले आमी आनी किसड आनी सड पळय तें इनाम. तशें जियेल्लो सा पावल कितें म्हणटा तिमोथीक बरोवन 4 वळ 6 कितें म्हणटा. 2 Timothy chapter 4 verse 6 कितें म्हणटा. हांव आतां म्हाका भले केसे भेटोवचे स्थितीर पावला. कित्याक हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. कशें सांगता पळय कशें धैर्यान सांगता. म्हजें झूज आत्मीक झूज हांव झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. नितिवंतपणांत प्रामाणीकपणांत विश्वासीपणांत तो जियेला देखून ताजो भावार्थ ताणें सांबाळला. आतां नितिवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. खंयचो मुकुट? प्रामाणिकपणाक मुकुट, नितिवंतपणाक मुकुट, तुझ्या विश्वासीपणाक मुकुट, तुझ्या विधेयपणाक मुकुट, तुझ्या ल्हानपणाक कलत्यापणाक मुकुट तयार आसा. म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट नितीचो म्हूण सुबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाणे दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्ही ताका एकल्याक मात्र न्ही. ताच्या येण्याक अत्रे गुण असलेल्या कोण आता देवाचे उतर आयकून त्या शेवटाक तयार आसात अत्रे गाण राखून आसात तांकांय समेस्त तांकी तो दितलो. फुल्यान भाव म्हण कशें आज आमकां देवाचे उतर तयार करता. तेजे उतर आयकल्या उपरांत कितें कुस्कूट आसा जाल्यार खंयचीय कुस्कूट आसा जाल्यार सांदी मुल्यांत खाडा नाका तें. आतां पाटी येवन वाच. अमरपणा खातीर तुका म्हाका आमकां जी रचलां. कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. वही आमी अमर कित्याक देव अमर आनी कितें तुजी कूड अमर न्ही तुजो जीव अमर. आत्मा परमात्मा का एक संसार के हर आत्माओं का एक अंश है. आत्मा परमात्मा आत्मा अमर देव अमर. आमी वाचता तिमोथी बरयल्या पहिल्या पत्रांत 1:17 1 Timothy chapter 1 verse 17. देव अमर म्हणटा देवाचे उतर सदांकाळ शाश्वत तो. ऐका. ससनाच्या रायाक ससनाचो राय तो अमर तो अदृश्य तो आनी एकलेच देवाक जावन तो. देखून तो अमर देखून ताजे तावन आयिल्लो आत्मो तुजो आत्मोय अमर. ताजे तावन आयिल्लो तुजो आत्मो तुजो जिवी अमर. कूड आयल्या धरणीत हांव धरणीक वेतली कुसून वेतली धूळ जावन वेतली पूण जीव आयला कोण आतां तो ताजे सरशी पाटी वचूंक आसा. आत्मो तुजे थंय आयला जाल्यार देवा तावन आयिल्लो आत्मो देवा सरशी पाटी वेतालो वय मू. खंय आसा तें उपदेशक बशे 12:7 कितें ऐका. उपदेशक 12:7. जे धरणीतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक पाठी वेतली. त्या धरणीक तो ती पाठी वेतली आणि देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाठी वेतलो. यहोवा वातन देवर परमा
ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು देवातवन आयिल्लो आत्मो तो शाश्वत आमार जिविता खातीर देवान राखला. आपल्या सैबाच्या सारख्या रुपाचो ताका केलो. देखून हांवें सदां केदाळ उडासा कडचें तुका म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्या ताच्या सैम आसो ताच्या सारक्या आसो ताच्या स्वरुपाचो जावन रचला. आनी देवाचें सारकें कितें स्वरूप कितें म्हणल्यार तुमकां हांगा उक्त्यान गुंडायेन तुमकां दाखोवन दिला. आत्म्या रुपार तो तुमचें थंय आसा जाल्यार त्या आत्म्यांत देवाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण आसा. आनी आत्म्याची एक फळ कितें विश्वासी पोवन म्हणटा आमी गलातकारां बरयल्या पत्रां 5 ऐका आनी 22 एक देवाचें सारकें कितें ऐका गलेशियन चॅप्टर 5:22 पूण आत्म्याचें फळ हें एक फळ कितें तें मोग संतोष समाधान सोंसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण. देखून आज भाव भयणी तो आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार तें सारकें स्वरूप तुजें तें म्हजें तें देखून आत्तां मासलें देवाच्या सारक्या स्वरुपाचो जावन तुका रचलो आमर जिविता खातीर तुका रचलो. आपल्या सैबाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो. मनीस मात देवाच्या सारक्या स्वरुपाचें उरलें पळय सोडा मारा आनी खाया कांय जायना. दुकोर मारा या गाय मारा या आनी काल बैल मारा आनी कालें दिवड मारून जाल्यार खाया भिये नाकात. देखून देवाचें उतर सारकें पालचें म्हळ्यार चायनीस आनी मात्र पुरा मान घातात ते सोरोपी मान खातात वयर काले म्हणटात विकासले खातर उडयतात आनी उरले बरें साल व्हड व्हिडिओ पळोवन येता तुमी. आज मनीस या देवसारान कितें ताका तें ताका जाय गोत्ता तुमकां हांगा वर सुटकेचेर रेतीर गेल्ले हांगा हांवें दाखोवन दिलां. ताका जाय तांचे भितर वचून रावोंक आनी तुमकां येवन नाश करूंक देखून तुमकां मारून खावंक सोडिना तो तितलेंच. अब्बा आज इल्लें कळ्ळें तुमकां. ताका तांचे भितर वचोंक जाय रावोंक जाय आनी तांकां ताची कितें दालाली कन्न तांचे मारी पात तुका दुसूंक जाय. चायनात पाली खातात पाली पोसुल्ल्या व्हिडिओ पळयात खाणाकत म्हण पाली पोसुल्ले आसात रास अश्यो धरतात घे बालें घालून आनी अश्यो व्हरतात घे. आमी हांगा खाणे हाडल्या बरी या तारसुले हाडल्या बरी. बाबा तुमकां इश्शप्पा तें इश्शप्पा तुमकां आदारलेलें वायट इश्शप्पा ना तें बेश्शप्पा. खावचें कितें आसा इश्शप्पा आदारलेलें वायट चिंतिल्लें वायट उलयल्लें वायट केल्लें वायट तें आमकां इश्शप्पा जायना. ताका आमी इश्शप्पा म्हणचे हाका पळय आमी शाब्बास म्हणचे. हर एक तुज्या म्हणजे आमच्या काना खातीर दिला मुखार देवसाराच्या मोसरान ऐका सारकें बरयलां आमी सांगलें मात्र आतां रुजू जालें. देवसाराच्या मोसरान मरण संवसारांत रेगलें. देवसाराच्या मोसरा वरवीं हें सगळें आयलें आनी ताच्या अधीन असलेल्या सगळ्यांक ताचो अनुभव मेळटा. देखून सगळे ताच्या अधीन आसात. मनीस जालो हर एकलो आदावन आनी येवें त्या पाताक केल्ल्या वरवीं ताची सगळी संतत ताच्या अधीन आसा. पूण जो बाबरी आमी सरस्वच्या हातान पडल्यार मात्र आमची कूड ताच्या अधीन आसूं पुरो आमचो आत्मो ताच्या अधीन ना आमचो जीव ताच्या अधीन ना. जावं पुरो कुडीक जाय पुरतें तो पिडा हाडटा कुडीक जाय पुरतें वायट हाडटा कुडीक जावं पुरो वायटां विघ्नां अनवारां अवघडां आनी कितें दुस्मान जीवदाळी आनी कितें गडगडे जगलांनी आनी कितें वादळ हें पुरो येवन आसता. पूण तुज्या आत्म्याक ताका आपणूक अधिकार ना. आनी जेजू पवित्र आत्म्यान बरयल्या जेजू की आज पळया आनी लुकासो जोच्या वांजेला न्ही 7:1 आनी 2 पयले वास मागीर उपरांत 10. हाचे उपरांत जेजू गलिलेंत भोंवंक लागलो. आतां जेजू विशयान तुमी येदोळता आयकले ताजे पाताक म्हणलें तो निर्दोशी तो निश्कळंक तो आईबाबीन कथावीन वय मू तो प्रामाणीक वय तो संपूर्ण सदांकाळ शाश्वत भाग्यवान पवित्र वय मू वो मनीस हांव संवसारांत आसतना पळया जेजूस मनीस हांव संवसारांत आसतना जेजू गलिलेंत भोंवंक लागलो. मनशां बरीत तो आसलो पूण पातके तो न्हय आसलो. वडोल सांगलें न्ही म्हणजे तें पाताक आसता जाल्यार दाखोवन दिया म्हणलो न्ही तो त्या जुदेवाक. तो मनीस जावन आपल्या शिसा सांगता तो भोवन आसा. जुदेव ताका जिवीशी मारूंक सोदताले देखून कित्याक जिवीशी मारूंक सोदतात वडोल तुमकां समजलां. प्रामाणीक मनशाक आमी कितें करया जेजू प्रामाणीक देखून संपूर्ण तर नितीवंत देखून
ताका आमी जिवीशी मारूंक सोदताले देखून जुदेयन हेणे तेने कित्याक जेजूक ते जीश मारूंक सोदताले? जेजूची शिकोवन तांकां जाय जाल्ल्या बरी तांचे खुशे प्रमाण जिवंक दिनातली सोडिनातली. तांच्या संप्रदाया प्रमाणे देवान आयल्या पुर्वजांच्या त्या व्यर्थ जिविता प्रमाणे तांकां जिवंक जेजू सोडिनातलो, व्यर्थ जिवितांतलें. देखून आमी वाचता पेद्रूचे पयलें पत्र 1:18 आनी 19. तांचे ते व्यर्थ जिवीत आतां ते करनासात भाव भयणीनो, जें कितें तांणी केलां करनासात. त्या आनेकल्याक त्या पिशाक सांगाता घेवन ते हरकत ऐका. तुमच्या पुर्वजांतावन देवून आयलेल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान बीन तुमी जाणात. देखून तो आजच म्हाका सकाळी एक बाबा रिचेन एक फॉरवर्ड केला. पाप साहेबान उलो दिला आमी समाधाना खातीर वावरीचे आनी समाधान पयलें हर एकल्यान तांचे सोवेन तांणी जोडीचे. तुका समाधान ना जाल्यार तुवें दुसऱ्यांक समाधान दिवंक जायना. आजच उलो दिला सकाळी ताणें म्हाका धाडला बाबा रिचेन 1 मिनिट असो संदेश आतांच्या पाप साहेबास. लेट अस फायट द इविल विथ अवर गुडनेस नॉट विथ वेपन्स म्हणून. ह्या सैताना पाडाव करी जे आमी वाचला न्ही पयलें रोमन्स चॅप्टर 12:21. वायटान वायटा पाडाव करूंक जायना, बऱ्या वरवीं वायटाक पाडाव करा म्हणटा देवाचें उतर. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाका. रोमन्स चॅप्टर 12:21. भगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. आनी वस्तू उलो दिला आज सकाळी. आज पळया वेगी आनी कितलो नासंवसो आसा पळया. काल एकलो तरणाटो भुरगो म्हजे अशें येयलो आनी ताका म्हणून ना म्हाका अशें शिकोवंक जाय, कंप्युटर शिकोवंक जाय, म्हाका कंप्युटरांत आनी कितें शिकोवंक जाय तशें शिकोवंक जाय जाल्यार त्या जानव्या वरीन ताज झूज चलता म्हणलें हांवें. ताका हांगा रावूंक नाका, मागण्यो करूंक नाका, हांगा ताका देवाचें उतर आयकूंक नाका, ह्या हांगासर आमच्या सांगाता मेळोन शिस्त पाळूंक नाका. तो म्हणलो नो आय कांट प्रे, आय वॉन्ट टू स्टडी कंप्युटर, आय वॉन्ट टू डू दीस, आय वॉन्ट टू डू दॅट. कालच एकलो तरणाटो भुरगो येवन मेळून गेलो. ताका मागण्याची रूच ना. आय डोंट लायक स्पिरिच्युअलिटी, आय डोंट लायक प्रेयर्स म्हणटा तो. पळया न्ही भाव भयण, पळया कितले आमी सुरक्षीत आसा सुम्याच्या पांया तळा आनी कितले ते असुरक्षीत थंय संवसारांत आसले. कितले असुरक्षीत सांगतना तांकां हांवें पळय बेश्टें न्ही बेश्टें आतां बेश्टोस येतलो गी. खरेंच बेश्टोसो तुजे ते बे उपजासो करसो एक येतलो दोळ्या मुखार. आनी मानी वास जुदेवानी चलोवची तंबाची परब लागीं पावलेली. पूण ताचे भाव परबे गेल्या उपरांत थंय गेलो. उक्ती न्हय बगार गुप्ती. पळय थंय गेलो म्हळ्यार तो कळीत आसा दुस्मान जायते आसतना उक्तेन धर मारा म्हाका काडा म्हाका म्हण कोणी येता. गुप्तीन गेलो थंय. उक्ती वचोना, सगळ्यांक वळख मेळच्या रितीन वचोना. जेरुसलेमांतल्या थोड्यांनी हें आयकून म्हळें ते जिवीशी मारूंक प्रयत्न करनासात आकाश न्हय वे. म्हळ्यार न्ही गी बरो देखून प्रामाणीक देखून देवाक मानवाल्लो देखून सगळ्यांक बरें केल्लो देखून सगळ्यांचें बरें आशिल्लो देखून पळया न्ही गी जिशी मारूंक सोदताले जुदेव. तरी हांगा तो बहिरंग उलयता आनी हे कोणी ताचे विरोध शब्द काडिनात. ताका वळख ना, ताका खबरच ना. हांकां मात्र हे मात्र गुटाळून गेल्यात, सोदून आसात. असो क्रिस्त म्हूण आमच्या फुडाऱ्यांक कळीत जाला काय. वळ्या देव चिंतात हांकां कळीत जालां उत्तू म्हणून जेजूत म्हणून. फुडाऱ्यांक कळीत ना, मागीर हाका धर्न व्हेल्ल्या उपरांत तांकां कळीत जाला. आनासाक आनी पोंचाक सॉरी पोनस न्ही पोन्स पिलात आनास न्ही कायपास तरी हो पोनस आनी कायपास असो न्ही. तरी हो खंयचो म्हूण आमी जाणाव. पूण क्रिस्त येतलो तेन्ना तो खंयचो म्हूण कोणायकी कळीत आसचें ना. पळया न्ही देखून तूं तो खंय थावन येतलो, कसो येतलो, केन्ना येतलो कोणाक कळीत ना. देखून खऱ्या न्हीस सोम्या सोडवंदाराक ते वळखोंक ना. तो देखून वो फटकिरो चिंतला तांणी. देखून देवळांत शिकोवन आसतना जेजून व्हडल्यान म्हळें हांव कोण आनी खंय थावन आयला म्हूण तुमी जाणात. दादा जेजू दिसता हांव कोण, हांव खंय थावन आयला हाज्या पयलीं विचारून नागे सांग. लोक कितें म्हणटात वय मो माथ्यू 16 आनी 13:16 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 16:13-16. मॅथ्यू उपरांत सेजारिया फिलिप्पी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावलेल्या वेळार जेजून आपल्या शिशा लागीं विचारले मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात. लोक कोण म्हूण म्हणटात. तांणी जाप दिली थोडे तो स्नान दातार जुवांव म्हणटात. संवसारांत आसतना ताची वळख मेळना. तो कुर्सार मरण जिवान जाल्ल्या उपरांतच ताची वळख मेळ्ळी. तो कुर्सार कळो निमाणे संपदले म्हणून ताणें प्राण सोडटाना थंय आशिल्लो शताधिपती कितें म्हणालो खरोच वो ते दाळा
देखो मुझे कंतारांत आम्ही सांगला नाही यीशु की जय हो, यीशु की जय हो, यीशु की जय हो, यीशु की जय, यीशु की जय हो, यीशु की जय हो, यीशु की जय हो, यीशु की जय। धरती पे जब आए जग सुनसान, लहू ने बहाया बोले इंसान, सूली पे चढ़े तो हिला कब्रिस्तान, तभी तो हुआ सबको प्रभु पहचान। यीशु की जय हो, यीशु की जय हो, यीशु की जय हो, यीशु की जय। मुखार का मुझेच तक हांव येवंक येवंक ना, ना. म्हाका धाडला तो सत्यवंत, तुमी ताका वळखनात. आनी कशें सांगता, म्हाका धाडलो सर पदवेदार देव बाप, तो सत्यवंत, तो नितीवंत, तो बळवंत, तो संपूर्ण, तो पवित्र, तो भाग्यवंत, तो कालतो, तो सादो बोळो, ताजे तें आसा पवित्रपणाची संपूर्ण काय ताणें म्हाका धाडला. तुमी ताका वळखनात, तुमी ताका वळखना, पूण हांव ताका वळखतां. वळ्यान की खरेंच हाजे पयल्यान सांगला तो वळखता, कित्याक म्हळ्यार लुकास वांजेला वस्वर्द 10 आनी वळ 22 सांगता. लूक चॅप्टर 10:22. बापाक पूत वळखता, पुताक बाप वळखता, आनी कोणाक पूत कुशी व्हरूंक बापा विशीं सांगूंक कुशी व्हरता ते बापाक वळखतात म्हणटा. ऐका, सगळे म्हज्या बापान म्हजें अधीन केलां. अधीन केला. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना, नेना. बाप कोण पुता शिवाय. आतां देखून तांकां जेजू म्हणालो बाप कोण पुताक शिवाय, देखून हांगा कितें म्हणालो निमाणे, बापान म्हाका धाडला ताका तुमी वळखनात, पूण हांव ताका वळखतां, हांव बापाक वळखता. कारण ताचे तावन हांव आयलां. देखून हांव कितले पुढे हांवें सांगलां, खऱ्या निजा देवाची वळख जेजू मारिपा शिवाय आनी कोणाय मारिपा तुमकां जायना. म्हाका जाल्या बापाची, खऱ्या निजा देवाची, सर्गीच्या राजाच्या सर, सतांची मिस्टरांची गुटाची सर जानवाय म्हाका लाभल्या जेजू तावन, न्ही आनी कोण येता. देखून बापाने कळीत केला ताज्या नेणट्या बळोंक, बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्या, बापान कळीत केला ताच्या नेणट्या बळोंक, बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्या, तुवें सतशे कयले म्हाका जिवीत दिले, वेंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा, तुवें सतशे कयले म्हाका जिवीत दिले, वेंचून काडला. देखून बेविश्वासी जायनाका. तर तोमासा की जेजून सांगलें बेविश्वासी जायनाका, बगार सतमान. तसलो तूं भावार्थ बरोसो बातीन विश्वास, प्रामाणीकपण, मात्र बरेपण सर तरेचे शेगून आमचें तें वाडोवन दित आनी सोडून दित. देखून तो शेवट जोडूंक, सगळींचे राज आपणावंक देव तुका आनी म्हाका आमकां हर एकले तयार करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. भेटीदावी काणे बापा उट्या वैराची, भक्ती समर्पितावी काणे मोगाची, काणे का संगे भेटैता जिणी आमची, स्वीकार करून पावंत भेटोणी आमची, स्वीकार कर पावंत काणे आमची, मोगा स्वरूपाचा तुका भेटोची, सर्गेच्या रेड्याने भरजेली आमची, कृपा दी जीवच्या जिणी मोगाची, स्वीकार कर पावंत काणे आमची, मोगा स्वरूपाचा तुका भेटोची, सर्गेच्या रेड्याने भरजेली आमची, कृपा दी जीवच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बाबा मानता तसलें जावून तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नेकेतोच्या बेचाद आवाज सर्वीस पळोवन मानून घे. सर्गीच्या भोवमोगाळा बापा, तुज्या उतरा वरवीं आमची मनां काळजां कुडी आत्मे चिंतना उतरां भोगणां आनी सगळें आमचें जिवीत तूं शुद्ध कर, आनी तुज्या पवित्रपणांत आनी भाग्यवंतपणांत आमी भागीदार जावंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवी. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमीन.
सर्वेस्परायो बापा सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वसूया वयश आमी करूंक फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवीधरण सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासोंक फावो ओ खंय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार ह्या मुखार मरीच्या उदाहरण ताणें कोडगेंतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें झेत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबाराचो सर्वेस बसो सर्गारी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुकाचे सर्वेस पराचे नावी एकाकाचे ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुकाचे बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिती आमकां आमच्या सुम्यांची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी स्मेस घेत आनी आनी पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान सचणे कराराचे रगत पातकाचें बक्षाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भोट तसो गोट परगत Jesus मेरो Jesus जीवन जाला Jesus नव्या येर पोरो बापा आजूच्या मरना सावन ताच्या पुनर्जीवनपण आमी भक्ती पण आस करता जिवीत सोंडे सडवंची काल्स तुका आमी समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदेन वाचता जेजूची कुडार कसवतेला आमी सुमेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा के प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवून वळखल्या बाबत त्या सवे आमचे बाबत गट कतीर कर त्या कोट्यान आमी जी शंकर त्या उजवाडांत आमी सला शंकर त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेळ्ळे आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्त तांकां तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची म्हाका सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मनवल्ल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पाद्वेदाळ बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताणलेंच पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक वेसकाच्या आशांतले मारेकार कसे पिटे स्टेडियंतले तराच्या काळोखांतले तिच्या आपयांतले
सदांच तुमकां निवार देखो ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचो सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोल सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाचा ससना सुमी हा जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आदर तांबड्या तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशी परमतिका आनी आमकां शांती दिने कोटान सांबाळ तुजे नाराज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे समय आसो तुमची सुबे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्ट्यानी कॅस साडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बल्याकेन वकात तेंचा पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे समिया तुमचे म्हाका पावना पूण तुज्या कासूत क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळो आमीन जेजू म्हाका आयकता हांव उलोव मारतना जेजू म्हाका पळयता हांव न्हिदोन आसतना जेजू म्हाका सांबाळता हांव भुंयणार आसतना जेजू म्हाका धलयता हांव हुस्क्यार बसतना जेजू म्हाका आयकता हांव उलोव मारतना जेजू म्हाका पळयता हांव न्हिदोन आसतना जेजू म्हाका सांबाळता हांव भुंयणार आसतना जेजू म्हाका धलयता हांव हुस्क्यार बसतना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका सदांच रावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका सदांच रावता हांव सरताना वादवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळता हांव सरताना वादवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळता जेजू म्हाका निवारता हांव कश्टांत पडटाना जेजू म्हाका उगलता हांव निसळ पडटाना जेजू म्हाका गोड करता हांव पिडें पडटाना जेजू म्हाका बक्षिता हांव पातकांत पडटाना जेजू म्हाका निवारता हांव कश्टांत पडटाना जेजू म्हाका उगलता हांव निसळ पडटाना जेजू म्हाका गोड करता हांव पिडें पडटाना जेजू म्हाका बक्षिता हांव पातकांत पडटाना जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका सदांच रावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका सदांच रावता हांव सरताना वादवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळता हांव सरताना वादवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळता हांव सरताना वादवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळता प्रार्थोया बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुज्या उतरा वरवीं तुवें आमकां तुजी वाट तुजी खुशी आनी तुजें योजन कितें म्हळ्यार कळीत केलाय देखून प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान ते उतार स्विकार करूंक आनी तुज्या योजनांक आमकांच आमी समर्पीत जावंक आनी त्या वरवीं तुका महिमा जावंक आनी तुज्या राजा खातीर आमकांच आमी तयार करूंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा दे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सर सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशें सांगा येवचे जगोळ केल्ल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो
वचून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानात तुमकां धाडटा.